sacramentat tu पर्यंस हजार आसाय लोक तुजे ते विशेष भावार्थ दवरणू तुका मेळोवंक येतलो तुजी शिकवण आयकूंक येतलो तुका आपलोवंक तो येतलो तशेंच आमी सोमेस्ता एका काळजाची एका मनाची जावन तुजे वयर भावार्थ बरवसो दवरणो हांगासर आयल्या तुज्या मोगाक तुज्या जतनेक आमी सोमेस्ता लाल येवन आसा तुज्या मोगांत आमा सोमेस्ताक तूं थीर कर तुजो मोगूस आमा सोमेस्ताची ग्रेसकाय तुजो मोगूस आमा सोमेस्ताक सर्वस्व तुज्या सांगातास रावचे आमा सोमेस्ताची दादोसकाय देखून ह्या पवित्र वेळार आमी सोमेस्ता तुजे मुखार सरपडटा तुजो सांगात तूं आमकां लाभय तूं जावन आसाय देवाची शेळी आनी आमा सोमेस्ताची तुजो पाप करताय सोमेस्ताक सस्मीक जिवीत दिवचे खातीर तूं ह्या संवसारी आयलोय सर्गीच्या भोव मोगाळा बापा तुजो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी येवन ताचे राज ताणें परगट केलें आनी त्या राजांत आमी सोमेस्तांक वावुराडी जावन आसा आमा सोमेस्तांक तुवें एक मिसांव दिलाय आनी तें मिसांव आमी जारी करता आसतना तुजो सांगात आमा सोमेस्तांक दी ह्या वेळार ह्या पवित्र वेळार विशेष आमचे फिरगस कुटाम तुका समर्पित भाव बांदावपणाचो आयतार कॉन्फ्रेटर्निटी संडे आमी आज संभ्रम करता आसतना आमचे मदें भाव बांदावपण तूं सडय आमचे मदें एकवट तूं सडय आमचे सांगाता तूं राव समाधानान तुझे राज आमच्या वाड्यांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या फिरगजेंत ते बरगट करूंक तूं आमकां शिकय तुजो आदार आमकां लाभय हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सोमेस्ता आमी बसया उड्या रुपार आसच्या त्या जेजू वयर सोमेस्ताची नजर आमची नदर ताचे वयर आमी कसोवया एक फिरगस कुटाम जावन आमी सोमेस्तांक सांगाता सोदया एका कुटुंबांत बाबती कुटुंबांत आमी सोमेस्तांक जल्मया आनी सोम्याचे मिसांव आमा सोमेस्तांक लाभला फाटल्या वर्सा केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर उपकारी मनाचे व्यक्ती आमी जावया कीर्तनकार अशें म्हणटा म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो ताणें म्हजे विनवणी आयकली आनी म्हाका ताणें निवारलो सर्वेस्पर म्हजे पक्षेक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूंक सोदता सर्वेस्पर म्हजे पक्षेक आसा तो म्हजो आधार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो मनशाचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें फुडाऱ्याचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें राष्ट्रांनी म्हाका वेडो घालो सर्वेस्पराच्या नांवान हांवें तांचो संवाद केलो तांणी म्हाका शेवटचे खातीर लोटलो पूण सर्वेस्परान म्हाका आधार दिलो
सर्वेस्पर मुझे बोल मुझे गीत मुसो सोडवंदार सर्वेस्पराच्या उजव्या हातानं जैत वेला सर्वेस्पराच्या उजव्या हातानं केल्यांत विस्मिता हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या वर्णितलो सर्वेस्पर सुदेव उजवाड दिला हाती ताळयो घेवन वेदीच्या शिंगासशी पर्यंत मेरवणी करूं तूं वच तूं म्हजो देव हांव तुका अर्घां दिता म्हज्या देवा हांव तुजी स्तुती करता सर्वेस्पराक अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा वैमुगाच्या भावा भयणो किर्तनकाराच्या ह्या उतरांनी आमी आमकांच आमचे जिवीत कशें आसा म्हूण पळोवया सर्वेस्पर म्हजें बोळ तो आमकां सदांच राखता तोच आमकां सांबाळून व्हरता दुस्मान आमकां वेळो घाल्ले वेळार तो आमचे सांगात असो आसता आनी अशें ताचें मिसां मुंडार व्हरोंक कुमो करता वैमुगाच्या भावा भयणीनो फाटल्या वर्सा जेजून ताची कृपेची आशिर्वादां आमचो मेस्तां वयर वतल्यान बऱ्या भलायकेंत ताणें आमचो मेस्तांक नेठयला कुडीची बरी भलायकी ताणें दिल्या मतीचें समाधान ताणें आमकां दिलां कुटुंबांत समाधान आसाशें ताणें केलां आमी येवजिल्ली सर्व योजना पोंता पावोवंक त्या सवड्यार परसच्या जेजून आमकां कुमोक दिल्या आधार दिला तर मोगाच्या ताच्या नांवाक स्तुती आमी करया ताचे कीर्त आमी गावया गावून गीत यू 32 या सक्रामेंटा वरवीं तूं आमकां
म्हज्या मोगान तूं ह्या सक्रामेंतांत करूंसो आसाय. म्हजेर तुका आसलेल्या मोगान तूं कुर्सार मेलोय आनी म्हाका सर्गेची वाट तुवें उक्ती केली. हे वरवींच तुवें म्हजी पातकां तुवें बक्षिलीं आनी म्हाका सर्गेच्या राजाचें देणें तुवें दिलें. जेजू, तूं खरो देव आनी खरो मनीस. हांव म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हाका तुवें जिविताचें देणें दिल्याय त्या देखून हांव तुका अर्गां दितां. एक बरें कुटाम तुवें आमकां फावो केलाय, तुका आमी अर्गां दिता. वेगवेगळ्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय त्या देखून तुका आमी अर्गां दिता. वाडे फिरगस गोळ्या बांदांत आमकां तुवें एकवटान दवरल्याय, तुका आमी अर्गां दिता. आमकां सोमेस्तांत जायती मोगाची मनशां तुवें दिल्याय त्या देखून आमी तुका रणी रावता. क्रिस्ती बाबार्थ म्हणलें देणें तुवें आमकां दिलाय त्या देखून तुका अर्गां दिता. सक्रामेंता वरवीं आमकां सोमेस्तांक तुवें पोसलाय त्या देखून तुका आमी अर्गां दिता. मिसाच्या बलिदानांत तूं आमकां सदांच मेळटाय, आमच्या काळजांत येवन तूं रावताय त्या देखून आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या मासा रक्तान आमकां सोमेस्तांक तूं पोशीत करताय त्या देखून तुका आमी अर्गां दिता. माऊंपणी जेजूक आमच्या काळजांत आमी अर्गां दिवया. फाटल्या दिसांनी जेजून आमचे वयर वतल्या सर्व उपकाराक ताका आमी अर्गां दिवया. जेजूचो मोग अपरिमीत मोग. त्या मोगाक थळ ना, त्या मोगाक गळ ना. तसो मोग आमच्या मुखार आसा. जेजू आमचो मोग. ताच्या मोगाक अर्गां दिवन गव्या गीत चिंतूंक ना देखूंक ना. U29 चिंतूंक ना देखूंक ना एदोळावे करूंक ना. असलो अपरिमीत मोग. चिंतूंक ना देखूंक ना एदोळावे करूंक ना. असलो अपरिमीत मोग. जेजू
पासोतो आमी मागया. समाधानाचे, खुरपेचे, माया मोगाचे, मोवळायेचे, दयाळायेचे, बोगसनाचे एक कुटाम जावंक मागया. आमच्या फिरगस कुटुंबाची योजना त्या जेजू मुखार आमी दवरया. आयचो संभ्रम तशेंच येवच्या आयतारा जावंक आसो तो संभ्रम बऱ्या रितीन जावंक जेजूचो आदार आमी मागया. ह्या संभ्रमा वरवीं आमचे थंय भावबंदावपण सोडूंक समाधान एकवटाचें कुटाम बांदून हाडूंक तुजो जेजू आमकां सोमेसां कृपा दिवन दी म्हूण मागया. कोणाचो कड निमी घालता निमी घाला. हांव तुमकां ह्या बोटी परत्या परत्या मागोवंक सांगता आमच्या ह्या आडम कुद्रेच्या येवजना खातीर कलतेपणान जाता जाल्यार सगळी दिमी घाला. कोणाक हे येवजन पोंताक पावचें म्हूण सांगून आशा आसा दिंबेर पडून कलतेपणान मागणें करा. जायत्या आमच्या भाग्यवंतांनी दिंबेर पडून केल्ले मागणे देवाक मानवाला अशें म्हणटात. दिंबी घालची म्हूण सांगल्यार आमी कलते जावचे. देवा मुखार कलतेपण देव व्हरतो. आदी म्हाका जायत्या प्रवाद्यांनी देवा मुखार सर पडून मागणें केल्लें म्हूण आमी आयकता. सर पडचें म्हूण सांगल्यार साश्टांग नमस्कार करचो, आपणाचें सर्वस्व देवा पेटोवचें. देवा तुज्या हातांत हांव एक मूठ माती म्हूण सांगून कलतेपणान स्विकार करचें आनी सगळी जिणी आनी सगळी खंत बेजाराय सगळी देवाकच समर्पोवचें. सुरूच्या वर्सा हांवें काणी गेलो देय तुमी जाणात देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवाक सर्व संगती साध्य हें चिंतप आमच्या मतीन दवर. जें कितें हें उतर अब्रामनच म्हणलें उत्पत्ती पुस्तकांत पयले फावटी आमी आयकता. उत्पत्ती पुस्तकांत वापरलें वाचप उतर परत लुकाच्या वांचेलांत मोरयेमायन सांगिल्लें तेंच उतर. मोरयेमाये कडेन सांगिल्लें उतर गाब्रियल बुडव्यान देवाक खंयचेंच असाध्य न्ही, देवाक सर्व संगती साध्य. आनी हे मातेवाच्या वांजेलान मार्काच्या वांजेलान ती आमकां वाचूंक मेळटा. आनी त्या देखून जो कोण दिमी घालून आसात या कोण उबी आसात म्हणजे हात जोडा. हात जोडचे म्हळ्यार आनी एक कलतेपणाचो गुर्त. देवा तुज्या हातांत हांव एक मूठ माती, हांव तुजी रचना, तो म्हजो देव. आनी त्या देखून तुजेर म्हाका विश्वास आसा, म्हाका पातयणी आसा. आनी सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सत्तेन हांव म्हाकाच तुजे थंय शरणागत येता आनीक म्हजें सर्वच तुका भेटयता. तुजेरच हांव विश्वास तुजेरच हांव पातयणी दवरता. आनी ह्या पातयणीन विश्वासान आमचे हात विस्तारून आमी गायन करया. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाडा. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाडा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हात येता जेजू मोगाडा.
Tu mozoist, ist mogaso, har yegarche, baka paunso, tu cera patieta, Jesu mogada, tu cera patieta, Jesu mogada, कष्टांची मोडा मोजे आयल्या वेळार तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा हालेलुया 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 जेजूच्या स्नानाचें पेस्त जेजूच्या स्नानाचें पेस्त जेजूचेर पवित्र आत्मो देवलो पारव्याच्या रुपार तो देवलो बापूस उलयलो कितें म्हूण तो उलयलो हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला तो कितें सांगता तें तुमी करा भावेणीनो पवित्राच्या ह्या स्नानाच्या घडिता मुखांतर जॉर्दान न्हंयेंत जो हांव स्नान दिल्लें उदकाचें स्नान आनी ह्या स्नाना मुखांतर पवित्र आत्म्याक सगळ्या मनशा कुळाचेर उक्त्यान परगट केल्लो वर्तो दीस आज तो पवित्र आत्मा बळादीक सकत हर एका सकामेंतान प्रत्येक पवित्र स्नानांत आनी तिरावणेंत आमचे थंय येता आमचो भावार्थ घट करूंक आमचो विश्वास घट करूंक आनी त्या विश्वासान त्या पातयेणेन आमी सगळं हात उबारून देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हणलें पयलें चरणां ओढाताड्यान भक्तीपणान गायन करया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोन ये देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोन ये नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोन ये हालेलुया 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 दयाकान बसा आता मी प्रारंभ करता आमचो पुरुषांव पद्यालिके फाटल्यान वचून दी पुरुषांवाक मांडावळी Krista undiaru parli punascha namo namo sudundara sacramentantam karakcha namo namo Jesu Krista undiaru parli punascha Namo Namo Sorgundara Sacramentantam Karakcha
सर्गीं सुदेव तूं आमकां मेळूंक रावलाय देवपूण लिपून तुवें हुंड्याचें रूप घेतलाय हुंड्या वायनार येवन तूं आमचें खाण जाता आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता नमो नमो जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या तुजे थावन घुसवून आशेन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भांडार घेवन ये नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्या रूपाली पोरासच्या नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा लागीं सरतांव सोम्या सातांव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावन विसरतांव जिणे खोडसाण संतोष जातांव आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्या रूपाली पोनाच्या नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्या रूपाली पोरासच्या नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा
अदीक मोगा सांडलो हांवें तुका कोंडा वाटली पिसाय व्हड आधारली पाटी म्हाका आपय घायांत तुज्या लिपय नाणोन पवित्रतान दवर सदां काळजांत.
Kristaच्या आत्म्या माका पवित्र Kristaचे कुडी माका बचाव Kristaच्या रक्ता माका दादोस कर नानय माका भूतका ताचे कुशीच्या
आमची तुका भेटयता तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता सर्गीचो देव तूं रायांचो राय तूं मनशाचो इश्ट तूं पाप्यांक आसरो तूं तुजो सांगात दिता शाश्वीत विशेव तुजे संगी रावो आमचो निचेव युकारिस्तांतल्या जेजू सोम्या तुका नमन करता वंदिता जिणी आमची तुका भेटयता तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता मनशाचो मोग केलोय मरणा पर्यान आमचें तूं काण जालोय उंड्या रुपान पातक पक्षिले मीत मिरवोन सासणीक जिवीत दिलें पुनर्जीवन तोळान युकारिस्तांतल्या जेजू सोम्या तुका नमन करता वंदिता जिणी आमची तुका भेटयता तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता उंडो जिवीतासो सासणीक जिवीत दिवसो तुका खाता तो मरण पावसो ना ती आमकां सोम्या उंडो जिवीतासो तुजे बागार सोम्या आमी जियेना येवकारिस्तांतल्या जिया तुका नमन करता वंदिता जिणी आमची भेटयता तुजे नांव सोम्या
आणि दुर्गेस
आमचो विशेष वदना मोदोची रातार तूं आमचो देव उसांबरदर्यान पळयता तुजे सौम्या पातेर रावता स्वादी Sacramenta Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Deku Rupuliace Punpa Muka Moldevace Facă Chip tuja să-i plece Amci Jimmy Santos Amce Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Iedia voda Sacramenta Sastangam Guruya Urvila Tarupa Vorna Novio Riti Adanya Salvon Vecha Astat Vishnya Bhavatache Bordivya Zășe Bapa, Tășe Puta, Ullasa Nistrutiza, Podmi mai masasna sasna, E Catalian Hărzita, Tu ca dogai cea spirita, Sama
ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ತೋಳಲಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಭಯ ತೊರೆದು ಮಲಗುವೆನು, ನೀನೋನ ರಕ್ಷಕನು. ನನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ, ಕೇಡೆನ್ನ ಬಳಿ ಬಾರದು. ತಾಯಿಯ ಹಾಗೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವು, ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗವು, ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು, ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು. ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ನಾಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಮಿ ಆಕಾಶವ ಉಂಟು ಮಾಡಿದ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷೆಗೆ ಪ್ರಿಯ ಪುತ್ರನ ಬಲಿ ಕೊಟ್ಟ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಪೂರ್ಣ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಮೋನ್ನತ ಪರಮ ಪವಿತ್ರನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಅಬ್ರಹಾಮ ಇಸಾಕ್ ಯಾಕೋಬರ ಯೆಹೋವ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೋಶೆ ಏಲಿಯ ದಾವೀದನ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ.
ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದ ಈ ಸೈಯನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಸರ್ವರ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಬಲಿಯಾದಂಥ ಪ್ರಜಾಪತಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪಿಯ ಹುಡುಕುತ್ತ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ವಾಕ್ಯವ ಕಳುಹಿಸಿ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಿದ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸತ್ಯವು ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವು ಆದ ತ್ರಯೇಕ ಶಕ್ತಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ತ್ಯಜಿಸಲು ಬಲಪಡಿಸಿದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯವೂ ನಮ್ಮನ್ನು ಪರಿಪಾಲಿಸುವ ದೇವರ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ವರಗಳ ಸುರಿಸಿ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ಫಲಗಳ ನೀಡುತ್ತ ದಯೆ ತೋರಿದ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿಸೋ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಮೋಹದಿಂಬೇರ್ಪಡಿಸುವ ಆತ್ಮ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ದೇವರ ತ್ಯಾಗವ ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ಆ ದೇವನಲ್ಲಿ ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿ ಆಲಾಪಿಸುವ ಹಾಡನ್ನು ಕೇಳಿ ಆರಾಧಿಸುವ ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ. ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸೋಣ ನಾವು ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ದೇವರ ತ್ಯಾಗವ ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ಆ ದೇವನಲ್ಲಿ ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿ ಆಲಾಪಿಸುವ ಆನಂದದಲ್ಲಿ
ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ದೇವರ ತ್ಯಾಗವ ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ಆ ದೇವನಲ್ಲಿ ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿ ಆಲಾಪಿಸುವ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ಹಾಡನ್ನು ಹೇಳಿ ಆರಾಧಿಸುವ ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ. ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ದೇವರ ತ್ಯಾಗವ ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ಆ ದೇವನಲ್ಲಿ ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿ ಆಲಾಪಿಸುವ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ಹಾಡನ್ನು ಹೇಳಿ ಆರಾಧಿಸುವ ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ. ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ. ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ.
ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಡಲನ್ನು ಹೊಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಡಲನ್ನು ಹೊಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು
Sulok Jesu mo garuda, kitlo mo walis damso. Amche sangi disratrauta, amka sambar salaita. Tache bagarir ko nasa, sampun prit mo kartulong. Taso sanggatam kadita, wardo daibig mo kaso. Tache bagarir ko nasa, sampun prit mo kartulong. Taso sanggatam kadita, wardo daibig mo kaso. Facultaci che divorti, moti sodarioto, vece cât mi-a potlut cărta, apleas răctananei da. Baba dita tanca opo, curpe șelea necăita. Aples răcmas tanca camo, dar ce dai doița ta. Baba dita tanca opo, curpe șelea necăita. Aples răcmas tanca camo, dar ce dai doița ta. Vocalista Jesus somia, sasnatan mo cartelea. Mantang say batu seputar, serpon kertau namasa. Satu waktu isya sonsra, cini zatas kabari.
जेजूचं स्वागत करून सोमेस आमी उबे रावया. परगट रितीन ताका आमी मान केलो आनी सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून ताका आमी परगट केलो. जेजू आमच्या मदें येता आसतना सोमेस्ता आमी उबे रावया आनी त्या सोडवणदाराक जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. Sumesta Jesuku namanu patovya Taka आमी नमस्कार करया.
भाव भयणीनो बत्ती 2 घंटे आमी सम्या सांगाता करसून हांगासर पावल्या. इतल्या अपुर्बेन शिस्तेन भक्तीन हो पुरुशा तुमी मांडून हाडला आनी तुमी हातूंत शिस्तेन भक्तीन वांटो घेतला. इतले कश्ट काण इतली मेहनत काण हो योकरिस्तो पुरुशा काडिल्ल्या आमकां सकाळमेंतलो जेजू आमचे थंय काकुळदार जावचो ना गाय, आमचे थंय मोगाळ जावचो ना गाय. बरोवशाची यात्रिकां जावन आमी सर्गींच्या पयनार आसता आसतना जेजूच्या स्नानाचें पेस्तास जेजूचेर पवित्र आत्मो देवलो आनी बाप सर्गार्थान उलयल्लो, हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका, तो म्हाका चड मोगाचो. आमी ताका मानवून चलोवंक आनी ताका मोगाचीं जावन जियोंक तसो समी आमकां समेस्तां बेसावन दिवं दी. तुमी मात्र न्ही जायत्या आमच्या पुलिसांनी इतर सिंबंदीन आमकां जायतो आदार दिला. तांच्या सर्वां खातीर आमी मागोवंक जाय. ह्या सगळ्यांचो आशिर्वाद सर्वांचेर आमी मागोवंक जाय. भाव भयणीनो, ह्या आमच्या 2 वरांच्या पयल्या वेळार कितलोसो लोक मार्गार रावून आमचे दिश्ट नासले आमचेर न्ही म्हाका जेजूचेर आनी आमची शिस्तांनी भक्त पळोवन तांकां कितें म्हणी बगलें आसतलें. जाय की समी जेजू क्रिस्त व्हरतो आमचो समी आमचो देव आनी तुमी हें वेवस्थीत तरान मांडावळ केल्ली पळोवन म्हाका मस्त संतोश भोगता. आनी त्या देखून आयचो पुरुशा मांडावळीन करूंक मेहनत घेतल्या सर्वांक अनुभक्तीपणान वांटे घेतल्या सर्वांक ते खंयच्याय धर्माचे जावन दी. आमचे थंय बरें मौन दाखोवन आमचे थंय मोग अभिमान दाखयल्या सर्वांक आनी सांगाताच आमचेर कोण वायट चिंता, आमच्या विशांत कोण वायट चिंता, कितें वायट करता समेस्तां ह्या सकाळचो आशिर्वाद आमी मागून येद्या व्हडा सक्रामेंता गीत गायन करया. आमी प्रार्थुया. हे सम्या जेजू क्रिस्ता हे विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां सुडास तुवें आमकां सोडला. तुज्या सोडवणेचो फळदांस आमचे ती आमी बोगी सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राजवट करताय ससनाच्या ससनाक. Namaskar.
सरबत तयार आसतले दया करून तातले बेगीन वचून सरबत पियोवन तुमच्या जाग्यार बरें करून बसा बारीक अपुरबाय दिसता सोबाय दिसता आनी सोबाय अखेर पर्यंत आमी सांबाळूंक जाय त्या देखून वसा सरबत पिया आनी 1-2 मिनटांनी हांगासर मानाच्यो वाती आमी वांटतल्या सगळ्या फिरगज कुटुंबाक ह्या फिरगजींत वाती वांटची रिवाज आसा देखून उपादेश कार्यदर्शी गवळी मंडळी जाल्या उपरांत हर एका वाड्याची नांवां सांगतात आनी त्या वेळाचेर त्या वाड्याच्या मलगड्यांनी येवन ह्या कोणी कुटुंबाच्या सांद्यांनी येवन मानाच्यो वाती वरवेच्यो आनी त्यो जाल्या उपरांत उपाध्यक्ष जराल तरान आज कुमो केल्ल्या सर्वांक उपकार आठवणी करता आनी ताच्या बराबर बेगीनच आमी मिसाचें बलिदान प्रारंभ करता हांव चिंता आमचे बिसायब येवन पावले म्हजें कार्तीन दिसता आमचो सुनील गेल्लो बिसायबाक आपोवन हाडूंक बिसायब जवळ पावल्यात आसतले आनीक हांगासर आमचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मानादीक एलोशियस पॉल डिसोजा मिसाचें समारंभीक बलिदान भेटून आयचो संदेश आमकां पाठयतले ऑल रायट आमी वेळ पाड करचो नाका तुमी सरबत पिवंक वचून फाटीं येया मानाच्यो वाती आमी वांटूंक सुरू करता कार्यदर्शी श्रीमती ज्योती मीना डिसोजा ही आतां पट्टी वाचतली आनी ह्या वेळाचेर संबंद जाल्ल्यांनी येवन ह्यो मानाच्यो वाती व्हरून वचूंक विनंती उपाध्यक्ष म्हणटा ह्या कुशीन थोड्यो बसका खाली आसात म्हूण सांगून खाली बसका सोडनाकात उबे रावनाकात तेणें कित्याक मीस अशें म्हणटा आसतना सुमार वेळ लागता 1.5 वर तुमी उबे रावचे म्हाकाय बिदमो दिसता आनी त्या देखून खंय खाली आसात बसका थंय वचून बसका स्विकार करा प्रायच्या आनी तुमी दाखयतात की थोडे गुरकार आनी कोणी ताणें आसल्यार फिरगज गोडये मंडळ संदी आसल्यार तांकां इल्ली वाट दाखया खंय खाली आसात कळना नातल्यार फाटल्यान ताणें तेल्यांक ह्या प्रायस्तांक कळना तांकां देखील आपोवन हाडून बसकेर बसया ह्या वाटेनी बसका खाली आसात आनी थंय हॉला कडेन बसल्लीं परत्यान हांव सांगता बऱ्या जाग्यार बसल्यार तुमी बरें तुमकां दिसता आमकां ह्या गातान तुमी बरीं दिसतात पूण मोबायलां बरो काण घेनाकात सगळ्या संभ्रमा वेळार मोबायला एकच स्विच ऑफ करा नाजाल्यार सायलंट मोडार घाला सायलंट मोबायल काडून पळयल्यार जेजूक मिसाक इन्सल्ट म्हणल्यार उडास दवरा ही म्हजी बारीक कल्ती विनंती आज कोंपरीचें फेस्त भाव बांदोणाचें फेस्त म्हणजे फिरगज कुटुंबाचें फेस्त पोरवां सैरीन दैरीन पुराय येतात सकाळचें फेस्त पूण आज फिरगज कुटुंबाचें फेस्त आनी त्या देखून तुमची मोबायलां हांव परत्यान विनंती करता पण हांव मोबायल दवरना जाल्यार पुरा मिसाक कुमसाराक सक्रामेंता पुरा वेताना म्हजेर मोबायल आसना मोबायल नासतना जियोंक आमकां जाता त्या देखून म्हजी बारीक कल्ती विनंती मोबायलां एकच तुमी सायलंट मोडार दवरा स्विच ऑफ करा आनी सहकारशी आतां मानाची वात मांडटात जी कोणाची नांवां उलो करता तांणी येवन विगर बापातावन मानाची वात स्विकार करचें फिरगज गवळीक परिशद उपाध्यक्ष श्री अरुण डिसोजा कार्यदर्शी श्रीमती ज्योती डिसोजा 39 वाड्याचे गुरकार आनी प्रतिनिधी 39 वाड्याचे गुरकार आनी प्रतिनिधी विविध संघ संस्थेचे अध्यक्ष तीन कॉवेंतांचे वडीलनी सिस्टर जोसेफ मेरी सुपिरियर बेतेल कॉन्वेंट सिस्टर अल्फोन्सा एंजरिल सुपिरियर निर्मला कॉन्वेंट सिस्टर हेजिल्डा जोसेफ सुपिरियर सेंट अलोशियस हॉस्टेल
गौरव संदे, श्री बेजिल डिसोजा आणि श्रीमती वीणा डिसोजा. आता कुटुंबाक मानाची वाद वाड्याची नांवां आपयतना त्या त्या वाड्यांत आसलेल्या कुटुंबाच्या एक एक सांद्यांनी मुखार येवन मानाची वाद स्वीकार करचे. क्रिस्त राय वाडो, कोसेसांव वाडो, फातिमा वाडो, फातिमा पयलो वाडो, फातिमा दुसरो वाडो, ग्वादालुपे वाडो, भगेवन कुर्सा वाडो, मिनीन जेजू वाडो, लूर्ड्स वाडो, नित्यादर पयलो वाडो, नित्याधर दुसरो वाडो, भलायकी माय वाडो, रोजार माय वाडो, रुजाय पयलो वाडो, रुजाय दुसरो वाडो,
रुजाई तिसरो वाडो. जेजूच्या पवित्र काळजाचो वाडो. सांत आंतोन पयलो वाडो. सांत आंतोन दुसरो वाडो. सान फ्रांसीस सावेर पयलो वाडो. सान फ्रांसीस सावेर दुसरो वाडो. सान फ्रांसीस सावेर तिसरो वाडो. सान जुजे पयलो वाडो. सान जुजे दुसरो वाडो. सान लॉरेन्स वाडो. सान लुईस पयलो वाडो. सान लुईस दुसरो वाडो. सान मिंगेल पयलो वाडो. सान मिंगेल दुसरो वाडो. सान पाऊल पयलो वाडो. सान पाऊल दुसरो वाडो.
São Pedro वाडो São Rita वाडो São Sebastião पयलो वाडो São Sebastião दुसरो वाडो São Sebastião तिसरो वाडो São Teresa वाडो वेलंकनी वाडो मिलार माय वाडो या मिसाची हृदय या पोरी आसात देवान गेल्या स्वरूप कराकर गंजावन मिसिता वायलट फ्लेवी डिसोजा आनी कुटाम नित्यादार दुसरो वडो रियोन डिसोजा अच्छा जिविताच्या धेन्यागर गजावन मिसिता सेक्रेड आर्ट वडो रोनाल्ड मोंतेरो आनी कुटाम होली क्रॉस वडो जेसिंता डिसोजा आनी कुटाम होली क्रॉस वडो विल्फ्रेड डिसोजा रोजारियो दुसरो वडो बैप्टिस्ट जेसिंता फेरावो सा आंतोन पयलो वडो कार्नेल डिसोजा आनी कुटाम सा लुविस पयलो वडो ऑल्विन आणि मीना डिसोजा सेक्रेड आर्ट वडो प्रेस्टन मोंतेरो सान सुजे दुसरो वडो वियोना मोंतेरो क्राइस्ट द किंग वडो संदीप अजित आणि कुटाम पंपवेल लीना मोरस पानीर टेली जॉन टेलिस सा पेद्रो वडो फिलिप फेरावो आणि कुटाम लुड्स वडो ऑल्विन सुचिता सॅन्थनेस इन्फेंट जीसस वडो स्टेला डिसोजा आवर लेडी ऑफ हेल्थ वडो डॉल्फी प्रीति डिसोजा सेक्रेड आर्ट वडो सेबेस्टियन अर्गामी सिता प्रवीण मीरा मोंतेरो सेक्रेड आर्ट वडो अर्गामी सिता सेवरिन डिसोजा सांजुजे पयलो वडो जॉयल डिसोजा रोजारियो तिसरो वडो बबिता पिंटो सा सेबेस्टियन पयलो वडो मॅग्दलिन क्रास्तानी कुटाम सा तेरेजा वडो तेरेजा डिसोजा सा पाउल पयलो वडो हेरल्डाइना डिसोजा सा पाउल पयलो वडो रायमंड कैथरीन सिक्वेरा फातिमा पयलो वडो जॉय डिसोजा सा फ्रांसिस सावेर पयलो वडो स्टेफी डिसोजा सा फ्रांसिस सावेर पयलो वडो सिंथिया डिसोजा सा फ्रांसिस सावेर पयलो वडो आयजा क्लारा डिसोजा सेक्रेड आर्ट वडो सिल्वेस्टर फर्नांडिस आनी कुटाम सा सेबेस्टियन पयलो वडो जॉन प्रकाश डिसोजा आनी कुटाम सा सेबेस्टियन पयलो वडो प्रीमा कर्नेलियो सा फ्रांसिस सावेर तिसरो वडो ज्योति स्टीवानी डेल रिया सा सेबेस्टियन दुसरो वडो ग्रेसी वेगस सा फ्रांसिस सावेर पयलो वडो शेनोल शानोन शानोरा आणि स्विझल डिसोजा फातिमा पयलो वडो
काजराच्या उगडासाक देवाक अर्गा जावन मेसिता प्रज्वल अश्विता लोबोसा मायकल पयलो वडो अर्गा मेसिता अल्फ्रेड प्रामिला डिसोजा आनी कुटाम फातिमा पयलो वडो सावेरा फेरावो फातिमा दुसरो वडो माउरिस डिसोजा सांतेरेस वडो मेरी जोसेफ आनी कुटाम सा अंतोन पयलो वडो सनविथा एलेट डिसोजा अवर लेडी ऑफ हेल्थ वडो जॉन फेरावो आनी कुटाम सा पावलो पयलो वडो काजराच्या 5 वर्साच्या उगडासाक मेसिता लवित प्रीतम आनी डिशा सान फ्रांसिस सावेर दुसरो वडो अर्गा मेसिता जोविटा एनसिटा डिसोजा फातिमा वडो विनर्स डिसोजा वडो आल्बर्ट सिल्विया डिसोजा होली क्रॉस वडो शर्विन क्लीटा सोनिया आनी शेन डिसोजा होली क्रॉस वडो मेल्विन मोंतेरो बाळोक जेजू वडो सान सेबेस्टियां कर्गा जावन मेसिता सोबिन आनी प्रवीण राज सान सेबेस्टियां तिसरो वडो अर्गा मेसिता रोजी आनी विनीता डिसोजा नित्यादार पयलो वडो रॉयसन डिसोजा सान पावल दुसरो वडो किरण लविना डिमेलो ताकोडे कार्मिन क्रास्ता सान रिता वडो मेल्विन सी आनी विल्मा डिसोजा सान पेद्रू वडो लेनिशा आनी लिशान डिसोजा अवर लेडी ऑफ हेल्थ वडो सेवरिन डिसोजा नित्यादार पयलो वडो पवित्रा जोसेफ डिसोजा नित्यादार पयलो वडो रोनाल्ड डिसोजा आनी कुटाम वेलेन्सिया मेल्ड्रेड रेश्मा आनी कुटाम रोजारियो पयलो वडो रवी फेरावो सांतेरेसा वडो वलिटा डेल्विन क्रास्ता आंजेलोर ऑल्विन अनिता डिसोजा सान पावल दुसरो वडो लिशा जेस्लिटा डिसोजा सान पावल दुसरो वडो रायमंड मोंतेरो आनी सिसिलिया डिसोजा सान फ्रांसिस सावेर तिसरो वडो फ्रांसिस पिंटो आनी कुटामो सान पावल पयलो वडो स्टीवन डिसोजा सान पावल पयलो वडो ग्लॅडिस आनी नॉयल प्रिमा डिसोजा सेक्रेड आर्ट वडो रिचर्ड जुलियट डिसोजा वेलंकनी वडो रॉन्सन आनी रॉयडन डिसोजा होली क्रॉस वडो ऑल्विन वायलेट डिसोजा नित्यादार दुसरो वडो अल्मावाक मेसितात लॅन्सी आनी आयडा डिसोजा हांच्या आत्म्या मेसिता कुटुंबाचे संदे होली क्रॉस वडो इग्नेशियस लासरोदाच्या आत्म्या मेसिता कुटुंबाचे संदे बाळोक जेजू वाडो फेलिक्स लासरोदाच्या आत्म्या मेसिता कुटुंबाचे संदे बाळोक जेजू वाडो आयरिन डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता अशोक मोंतेरो आनी कुटाम सान लॉरेन्स वडो आर्थर पेरेराच्या आत्म्या मेसिता डेसी पेरेरा सेक्रेड आर्ट वडो आयसाक वेगसाच्या आत्म्या मेसिता डेसी पेरेरा सेक्रेड आर्ट वडो सेबेस्टियन थॉमस डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता बेनी डिसोजा सेक्रेड आर्ट वडो नोएल मोंतेरोच्या दुसऱ्या वर्साच्या उगडासा मेसिता नॅन्सी डिसोजा नित्यादार दुसरो वडो जोसेफ क्रास्ताच्या आत्म्या मेसिता मागदलेन क्रास्ता आनी कुटाम सान तेरेसा वडो हिल्डा डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता जॉन प्रकाश डिसोजा सान सेबेस्टियां पयलो वडो थॉमस आनी आलिस डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता नवीन डिसोजा आनी कुटाम फातिमा पयलो वडो फ्रांसिस फेरावोच्या आत्म्या मेसिता फ्रँकलिन फेरावो नित्यादार पयलो वडो मायकल आनी जेस्पिन डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता रॉयसन डिसोजा सान पावल दुसरो वडो डेनिस आनी ऑल्विनो अनिटा मोंतेरो रॉयसन मेसितात रॉयसन डिसोजा सान पावल दुसरो वडो हिलारी आनी प्रकाश डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता जुलियाना डिसोजा आनी कुटाम सान फ्रांसिस सावेर पयलो वडो लुईस आनी मर्सेन डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता जुलियाना डिसोजा आनी कुटाम सान फ्रांसिस सावेर पयलो वडो रेनिटा डिसोजाच्या आत्म्या मेसिता जॉर्ज अलेक्स डिसोजा आनी कुटाम सान पावल दुसरो वडो कुटुंबाच्या अल्मावाक मेसितात जेसिंता डिसोजा आनी कुटाम होली क्रॉस वडो दिव्या आनी डॉल्फी फेरावो कोसेस वडो मागदलेन क्रास आनी कुटाम सान तेरेस वडो सुनील डिसोजा सान तेरेस वडो सोबिन डिसोजा सान सेबेस्टियां तिसरो वडो रोनाल्ड डिसोजा आनी कुटाम वालेन्सिया मेल्ड्रेड रेश्मा आनी कुटाम रोजारिया पयलो वडो ह्या सरीर दे पसोतो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सोमेस्ता मागया आयच्या कोंपरीच्या इतरा संभ्रमांक साक आशिल्ल्या सर्वांक देव बरें म्हणची 2 उतरां आयच्या ह्या कार्याक आमकां हांगासर बँड वदकशिल्ले आसात आवर लेडी ऑफ मर्सी बँड फजीर जॉय स्टार बँड काटी पडला हांकां आमी देव बरें म्हणटा पुरुशांक वहाण दिल्ल्या रोशन डिसोजा सामायकल दुसरो वडो DL जेर्मी मोंतेरो पवित काळजा वडो हारून वेगस कोल्ल्या तशेंच डेकोरेशन केल्ल्या सिल्वर स्टार डेकोरेटर्स स्टीवन हांकां देव बरें म्हणटा सक्रामेंताच्या वहाणाक तशेंच इगर्जेच्या हांगासर डेकोरेशन केल्ल्या सुपर डेकोरेटर्स जोसेफ मोंतेरो रोजाई पयलो वडो हाका आमी देव बरें म्हणटा तशेंच वहाणांक सावंड्स वदकशिल्ल्या प्रिन्स सावंड्स मंचिला एंजल सावंड्स पेरमणूर हांकां देव बरें म्हणटा हांगासर यूट्यूब लायव्ह करतात डेल्सन मिडिया मिस्टर डेरिक आनी सांगात्यांक देव बरें म्हणटा फोटोग्राफी करीत आसा स्टार स्टुडिओ पच्चू पेरमणूर सोजा सावंड्स लॉरेन्स शिस्त सांबाळलेल्या ट्राफिक पोलीस कंकनाडी आनी हुळ्ळाल पोलीस ठाणा सिब्बंदीक
तण पिवण ಒದಗಿಸಿल्या ಮರಿಯ ಗೇಮ್ಸ್ ಟೀಮ್ ಹುಲ್ಲಾಳವೈಗೆ आणि ನೇತ್ರಾವತಿ ಮೀನುಗಾರರ ಸಂಘ ಹುಲ್ಲಾಳವೈಗೆ ಅಂच्या संद्यांक आमी देव बरें कर म्हणटा वाटेर पिवणच्या उदकाची वेवस्था केल्या विजय के वेगस फातिमा पैलवाडो आणि वांटूंक सहकारिल्या सांत तेरेस वाडो तशेंच फातिमा पैलवाड्यांच्या संद्यांक देव बरें कर म्हणटा जेवणांची वेवस्था करच्या रॉयल केटरर्स आणि जबाबदारी घेतल्या हेलरी आणि हाल्फ्रेड हांचो देव बरें कर म्हणटा पुरुषां वेळार दोवी मुस्ताक नासलेल्या भुरग्यांक विंग्स तयार करून दिल्ल्या डेव्हिड प्रवीण डिसोजा कल्लापू तशेंच वाण वदकसिल्या श्री विजय वेगस सामायकल दुसरो वाडो हांकां आमी देव बरें म्हणटा पुरुषांक वाट सुनगर आयिल्ल्या सर वाड्याच्या गुरकारनींक आनी सर वाड्या घरांक आडमकुदू कोपेलांत सर वेवस्था केल्या कमिटी सदस्यो तशेंच विन्सी एलियार पदव हांकां आमी देव बरें कर म्हणटा स्वयंसेवक जावन सहकार दिल्ल्या सर कथोलिक सभा CLC ICYM SSVP YCM आणि हालतार भुरग्यांक देव बरें कर म्हणटा पुरुषांच्या सुरवेतान पुरुषां इगर्जे पावता पर्यंत गंठ मारलेल्या श्री मार्सेल डिसोजा आणि फ्रांसीस डिसोजा हांकां आमी देव बरें कर म्हणटा ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಮೆರವಣಿಗೆಯ ಶಿಸ್ತನ್ನು ಕಾಪಾಡಿದ ಉಳ್ಳಾಲ ಆರಕ್ಷಕ ಠಾಣೆಯ SI ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗ ಅದೇ ರೀತಿ ಟ್ರಾಫಿಕ್ ಪೊಲೀಸ್ ಕಂಕನಾಡಿ ಗ್ರಾಮಾಂತರ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣಾ SI ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ಮನದಾಳದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು ಸಮಯಸ್ಥಾಂಗ್ ದೇವ್ ಬರೇಕರು Moka so presaria
शुभवार्तेक साक्षी जाऊया. महिमाताची आम्ही गाजूया. गाव्या गाव्या नवे गीत सोम्या, दिव्या दिव्या काणी कन्या, नाव ताचे वाकण्या, मोग ताचो प्रसार्या, शुभवार्तेक साक्षी जाऊया. साक्षी जाऊया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या भोवमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, येवकरिस्तांतल्या जेजूक परगट मान करन, रस्त्यांनी ताका गायनांनी गितांनी मागण्यान जय जयकार करन तुमी ताका आपोवन हाडलो. ताका तुमी परगट मान केलो. लोक तुमकां पळोवन सोम्याते खंडीत जावन अजाप पावतलो. ह्या थोडे काळजांत हांवूनच ताचे कडेन मागणें केलां जावं की पुरो. तुमचो भावार्थ तंतू परगट तुमी उचारलो आनी तोच सोमी तुमकां हर एकल्याक तुमी ताचे ते दाखयल्ल्या मोगाक तुमकां बेसांव दितलो म्हणलें खंडीत. हांगासर आमी पावल्या. आतां मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार करता आसतना आज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब आज आचरण करता. तें आमी हांगासर आचरण करन सोम्याक आमी मान करता आनी तेंचो आमी आमच्या जिणेंत आमचोय स्नान, आमचें पवित्र स्नान सोम्यान घेतलें खाली स्नान मात्र. आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास काडन आमी सोम्याक आमकांच समर्पण दिवची गरज आसा म्हणलें आमी समजोन कान घेवन तें करूंक प्रयत्न करया. तुमकां सोमेस्तांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक हांव स्वागत करतां. तोच सोमी तुमकां सोमेस्तांक बेसांव दिवं दी. तुमच्या खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवन कितलीं तेसांवां आतां पाद्रापान वाचलीं, हें सर्व तेसांवां खातीर आमी मागता. भावानो भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान अर्गां बली जावन आमी भेटोवया. फिरगजेचो कोंपरीचो पुरशांव म्हणटा आसतना फिरगस कुटाम एक जावन सोम्याक मान करता. कोंपरीचो पुरशांव म्हळ्यार तो समुदायाचो एकवट असो गुर्त. क्रिस्त ह्या समुदायाचो मुखेली. ताच्या अधीन आमी आसाव, ताच्या भावारी आमी जिवन आसाव आनी देखून पयलो मान ताका. हर एका व्हडल्या फेस्ताच्या संदर्भार पयलो तो कोंपरीचो पुरशांव म्हण आसा. कित्याक पयलें मान सोम्याक, कित्याक आमी ताच्या नांवान आसाव देखून आनी तो आमची जतन काण घेता देखून ताका पयलो मान. दुसरो मान व्हडलें फेस्त फिरगजेच्या पात्रोनाक मान करूं. हें तुमी उडास दवरचें. कित्याक कोंपरीचो पुरशांव म्हणून जर तर सवाल येता जाल्यार ताची जाप ती. तेंच तुमी केला. तो सोमी
तुमकां सदांच ताच्या वेंगेंत आरावन दवरून दी, सांबाळून दवरून दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान ताचे कडेन मागता. हे मिसाचें बलिदान पवित्र तरान आमी भेटोवच्या खातीर आमची पातकां, आमची अस्कतकाय, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. दूख धरण बोगसाणें मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पसत बघेवो सदां जावं कार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरीस्परा देवा लागीं विनाती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा जॉर्दान न्हंयत जेजून स्नान घेतलें पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो आपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सबे माजार परगटलें उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आनी तुवें आपणायलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत थीर रावोंक कृपा दी. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. बुजवण दिया, म्हजे परचेक बुजवण दिया, म्हणटा तो देव. जेरुसलेमाच्या काळसा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साकरेचे दीस संपले, तिच्या अपराधाचे फारीकपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वस्पराच्या हातांतली दोडी ख्यास्त तिने बगली. एक ताळो बोब मारता, आरण्यांत सरस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडले प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रास्तो करा. हर एक फलकें बरोवन येवन दी, हर एक पर्वत आनी दोंगर सफळ जावन दी. ऊंच सकल सुवाता सापड जावन दी. फोंड फोंडकुलां आसलो जागो मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वस्पराचे तोंड उलयलां. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता, ऊंच पर्वताचेर चडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता, व्हडल्या तळ्यान बोब मार. भिरांतीत विने बोब मार आनी जुदा शाराक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचे सवें आसा, ताचें जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता, आपल्या हातांनी तो शेळ्यांक एकठांय करता. आपल्या हर्द्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. आत्म्या मुझा सर्वेस्पराक नावा, तासो एकल्या सोमात वड वैभव. आत्म्या मुझा सर्वेस्पराक नावा, तासो एकल्या सोमात वड वैभव. सर्वेस्परा मुझा देवा, कितलो तू वरतो. महिमेन आनी वैभवान भरलोलो. प्रकाश परीत मानतान नेसलोलो. माटवा भाशेन आकाश तूं उकळ धरता. आत्म्या मुझा सर्वेस्पराक नावार, तासो एकल्या सोमात वड वैभव. कितली विचित्र तुझी कर्तुवां सर्वेस्परा. सगळी ती सानवाये तुवें केल्या. तुझ्या रसनानी प्रितूम सगळी भरपूर भरल्या. आपले कितलो विशाळ तो दर्यो, तातूं वस्तात लेखमीत ना तितल्यो ल्हान आनी व्हड जिवी. आत्म्या मुझा सर्वेस्पराक नावार, तासो एकल्या सोमात वड वैभव.
सांत पावलून तिताक बरयल्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्या भावा, सगळ्या मनशाकुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारान मितीन नितीन आनी भक्तीन जियेवंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक भागी भरवश्यान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाक ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्सा विंगडकण दवरचे खातीर ताणें हें केलें. पूण देवा आमच्या सोडवंदराचे बरें मन आनी दयाळाय संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली. आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय, बगार आपले काकुळटीन ताणें आमची सडवण केली. ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आनी पवित्रत्व दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफात ताणें आमकां फावो केली. हो पवित्रत्व आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें आमचेर दादोशी मापान धाडला. अशें ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावंक आनी भरवश्या वरवीं ससनाचे जिणयेची दायजी जावंक आमकां फावो जाला. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. लोकांचो अत्रेग आतां वाडून येतलो आनी जुवांव सुकाय क्रिस्त गाय म्हणून हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सकडांक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा. ताच्या वनाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहीक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देवलो. तेदवा आकाशांतावन आयलो एक ताळो. तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगाचो, तूं म्हाका भोव चड मानवालाय. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त
म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, दोन संगती आज आमच्या नियाळाक आसात. पयलें आयचें फेस्त जेजूच्या स्नानाची परब तें आमी उल्लेख करूंक आसा. थोड्यो संगती जेजूच्या स्नाना विशांत वांजेलांत आतां वाचल्लें आमी आयकलें. स्नानीक जुवांव लोकांक स्नान दितालो. तें स्नान जिणी बदलिता म्हणल्यार सो गुर्तू जावन पातकां रडोवन ताचे कडेन गेल्ल्या वेळार तो तांकां जॉर्दान न्हंयेंत स्नान दितालो. आनी त्या वेळार जेजू तांच्या मदें एकलो जावन स्नान घेवंक येता. जेजू ताची गुपीत जिणी 30 वर्सांची सुमार ताणें करचिल्ली. एका सुताऱ्याचें आचार्याचें काम करन दिसपट्टो ग्रास कुटुंबांत आसा सो ताच्या कुटुंबांत पयलें जुजे आनी मोरी, उपरांत जुजे देवादीन जाल्या उपरांत मोरी आनी तो ताच्या वावरान तो कुटाम पोसतालो. दिसपट्टो ग्रास ताच्या वावरा वरवीं तो करतालो. आनी अशें 30 वर्सां गुपीत जिणी जियेतच देवाचें बापाचें आपोणें ताका येता. परगट जिणी बरी खबर लोकांक ताणें परगट करी जाय म्हणून आनी त्या आपोण्याक पाळो दिवन तो आपणाची परगट जिणी सुरू करच्या पयलें स्नानीक जुवांवचें स्नान घेवंक तो येता. हाचो कितें अर्थ? स्नानीक जुवांव स्नान दितालो पातकी जिणी सांडून बरी जिणी जियोंक तो गुर्तू जावन तांणी स्नान घेवंक येजे आसलें. आनी जेजू तांच्या मदें एकलो जावन वेता. तो पातकी न्हय, ताणें पातक करूंक ना. ताका जिणी बदलूची कांयच गरज नातली, पूण तो तांचे मदें येता. ताचो जल्म आमी उडासा काडीचे. दुबळ्यां पैकी दुबळो किरकोळ रूप ताणें घेतलें मनशाचें आनी तो एका गोट्यांत कावणेर जल्मल्लो जावन एक संकेत जावन हांव तुमच्या मदें एकलो. दुर्बळ्यां पैकी दुर्बळो तो जालो. दुर्बळ्यांक सांगात दिवच्या खातीर तांच्या मदलो आपूण एकलो तुमचे बरीस तुमकां हांव सांगात दिवंक आयलां म्हणलो संकेत गुर्त तो. आनी आतां पातक्या सांगाता तो येता स्नान घेवंक. अर्थ हांवें तुमच्या मदें आयलां तुमकां वयर उखलोवंक. तुमच्या पातकांची सुरकां दिवच्या खातीर हांव आयलां. देखून हांव तुमच्या मदें एकलो म्हणून दाखोवच्याक सगळ्या मनशाक उखलच्या खातीर वयर काडच्या खातीर मनशा कुळाक बचावी दिवच्या खातीर हांव आयलां म्हणल्याचो गुर्त जावन तो तांच्या बरीच स्नान घेवंक येता. आनी स्नानीक जुवांव ह्या जुवां बाबतींत पयलें स्नान दिवंक वपना, पूण उपरांत जेजून ताका सांगलेंच तो स्नान दिता. आनी त्या स्नान दिल्या उपरांत कितें जालें म्हणून आमी वांजेलांत आयकलें. सर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकलो. तूं म्हजो मोगाचो पूत, तूं म्हाका मानवराय. आनी सांगताच पवित्र आत्मो ताचेर पारव्याच्या रुपान देवलो आनी पवित्र आत्म्यान ताका स्पिरितान भरलो. हें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. आनी सांत पावल दुसऱ्या वाचपान म्हणटा तो आमची सोडवण करूंक आयिल्लो, आमकां पातकां तावन उखलूंक, सर्गेची वाट दाखोवंक, सर्गार आमकां एक जागो तयार करच्या खातीर तो
तो आमच्या गतींत देवलो आमच्या बरीच मनशापण ताणें घेतलें आनी एक मनीस जावन कश्टांची जिणी जियोवन निमाणें खुर्साचें मरण मरून ताणें आमची सोडवण केली आनी हें सांत पावलो दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगता भावानो भयणीनो आमी स्नान न्ही पवित्र स्नान घेतलां पवित्र स्नान जेजून आमकां बापाची भुरगीं जावच्या खातीर घडलो एक सक्रामेंत पयलो आनी मुख्य सक्रामेंत तो उपरांत उरले सक्रामेंत आमी काणयोंक शकता पवित्र स्नान वरवीं कशें बापान साक्ष दिली ताच्या पुता विशांत हो म्हजो मोगाचो पूत तशेंच हर एका भुरग्याक ह्या कोणायकी पवित्र स्नान घेतिल्ल्या वेळार तेंच उतार आयकोंक मेळटा वो म्हजो पूत ही म्हजी धूव म्हाका मोगाची आमकां ताणें ताचो भुरगो ताचें भुरगें केलां आनी ह्या वरवीं आमचें तें आसलें तें पाताक सायबाच्या पाताक आनी हेर कितें पातकां आसा जाल्यार तीं धुवन वतात हेर पातकां कोण व्हडांक कोणी पवित्र स्नान घेतात जाल्यार तांच्या जिणयेंत आसलेलीं तें पातकां सकट पवित्र स्नाना वरवीं धुवन वतात आनी नितळ जातात पवित्र आत्मो तांचे थंय देंवता पवित्र आत्म्याची मोर तांचे थंय पडटा आनी ह्या मुखांतर आमी सर्गेच्या राजाक दायजी जाता सर्गेच्या राजाक वचोंक आमकां एक टिकेट म्हणल्यार बरी मेळटा आमी न्ही जावन बापाच्या घरा आमी वचोंक जाता कित्याक आमी बापाचे भुरगीं जावन पुनर्जल्मता आमकां दोन जल्म एक आमचो सैमीक जल्म आवय बापायतावन आनी दुसरो आमचो आत्मीक जल्म पवित्र स्नाना वरवीं दोनी जीवन आमचें आत्मीक जीवन आनी लौकीक जीवन ताची वाडावळ आमी घेता आमच्या जिणयेंत आत्मीक जिणयेची वाडावळ दुसऱ्या वेळार सक्रामेंत आमी घेवन आमी मागण्यांत मेळोवन आमी भक्तीपणान जियोवन आमी अशें आत्मीक जिणयेंत आमी वाडावळ घेता भावानो भयणीनो आमी कशें देवाची भुरगीं जावन पुनर्जल्म घेतला आनी सर्गाचे दायजी आमी जाल्या देव आमचो बाप म्हणून आमी वळखता आनी आमकां देव ताचो भुरगो ताच्या भुरग्या म्हणून वळखता तशें आमी जियोंक आसा म्हणलें आज आमकां उडासाक हाडटा आयचें वाचप आमी देवाचो भुरगो देवाचें भुरगें जावन आमी जियोंक आसा तशें जियोंक आमी सदांच प्रयत्न करया आज येवक्रिस्ताचो पुरशांव तुमी काडलो येवक्रिस्ताक हांवें म्हणले बरी परगट मान तुमी केलो आनी ह्या मुखांतर आमी आमचो भावार्थ परगटलो आमच्या मिसांव आमकां मेळ्ळा भावार्थ तो आमी जियोंक आसा तो आमी परगट करूंक आसा दुसऱ्या रितीन आज तो तुमच्या पुरशांवाक मेळोन क्रिस्ताक मान करून आमी आमचो भावार्थ थंयसर परगट केलो बेनेडिक्ट 16वो पाप साहेब 2007 इसवेंत फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर ताणें एक विश्व परिपत्र सगळ्या संवसाराक पवित्र सभेक परगटलें सक्रामेंतुम कारितातीस मोगाचो सक्रामेंत म्हणून त्या परिपत्राचें नांव आनी तातूंत आमकां देवाचो मोग येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखांतर ताणें आमकां परगटलो म्हणटा पाप साहेब त्या पत्रांत सक्रामेंतुम कारितातीस मोगाचो सक्रामेंत देवा बापान आमकां दिल्ली एक काणीक एक देणें म्हणटा पाप साहेब आनी ती काणीक ह्या तें देणें जावन आसा आपणाचो पूत जेजू क्रिस्त आनी जेजूक ताणें एक देणें जावन आमकां दिलें आनी जेजून आपणाकच येवकरिस्ता मुखांतर
एक देणें जावन आमकां तो मेळटा. येवकरिस्त जेजू आनी हो जेजू देवाचो पूत आनी देवान ताच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो एक देणें एक काणीक जावन. देखून सांजो हांव म्हणटा देवान मनशाचो असोय मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो आमचो सांगाती जावन आमचें खाण जावन आमच्या एक पैनाची एक वाट दाखोवच्या खातीर ताणें आमकां तो येवकरिस्ता मुखांत्र एक काणीक जावन मेळ्ळो. आनी देखून पापसाहेब म्हणटा हो सक्रामेंत आमकां एक भावार्थाचो एक मिस्तेर. येवकरिस्त is a mystery to be believed. Eucharist is a mystery to be celebrated. Eucharist एक मिस्तेर आमी आचरण करचो मिसाचें बलिदान. आनी Eucharist is a mystery to be lived. Eucharist आमी आमच्या जिणेंत जियोंक आसा. पापसाहेबान ताच्या परिपत्रांत सांगिल्लें तें आमचो भावार्थ येवकरिस्तांतल्या जेजूतय आमी जियोन दाखयता. तुमी आज तो परगट केलो येवकरिस्तांतल्या जेजूक वाटेर मार्गान हाडन तो आमचो भावार्थ. मिसाच्या वेळार म्हणटा होच आमचो भावार्थ होच पवित्र सभेचोय भावार्थ म्हणून आमी म्हणटा हो येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी भावार्थांत वळखता. येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी ताचें बलिदान भेटोवन तें आमी आचरण करता. बलिदाना मुखांत्र येवकरिस्त आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी आचरण मान करता आनी तोच येवकरिस्तांतल्या जेजू आमी जियेता. जेजून आमकां येवकरिस्त दिलो आमी पातयेचे आमी आचरण करचें आनी आमी जियेचें म्हणून. जेजून कितें केलें? जेजू ताकाच आमकां एक बलिदान जावन समर्पण दिलें. आमच्या खातीर तो कुर्सार मेलो. आमी आमच्या जिणेंत ताणें आमकां येवकरिस्तांत ताकाच मोडून आमकां तो आमचें खाण आनी पिवण जाता. देखून आमी तशेंच मोडून आमी ताका परगट करीचे. सांत थॉमस आक्वीन पवित्र सभेचो दोतोर तो विशेष मोगा बूक ताणें बरयला तो येवकरिस्ता विशयांत ताणें बरयल्लें एक गीत सेनाशेन्स म्हणून म्हळ्यार आपणाचे जल्माच्या विशयांत जेजू विशयांत तो बरोवन तो म्हणटा तुज्या जल्मान तूं आमचो सांगाती जालोय. तुज्या परगट जिणेंत तूं आमचो इश्ट जालोय. निमाण्या जेवणार तूं आमचें खाण आनी पिवण जालोय. निमाण्या शुक्रारा दीस कुर्सार तुवें मरोन आमचो जामिनी जालोय. आनी सर्गार तूं आमचें इनाम जावन रावलाय. मान तुका, अर्गां तुका, होगळीक तुका, आराधन तुका येसुम्या जेजू क्रिस्ता. हें गीत सांत थॉमस आक्विनान जेजू विशयांत बरयल्लें. जेजू ताच्या जल्मांत आमचो इश्ट, परगट जल्मांत आमचो सांगाती, परगट जिणेंत आमचो इश्ट. हांवें उडल म्हळें कशें तो सांगाती जालो दुबळ्यांतलो दुबळो जावन. दुबळ्यांक हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणलो गुर्त जावन सांगात ताणें दिलो दुबळ्यांक. ताचें मिसावी जावन आसलें दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक हांव आयलां. ताच्या जल्मांत तो दुबळो जावन सांगाती जावन जल्मलो. ताच्या परगट जिणेंत आमचो इश्ट तो जालो. लोक हारी हारीनी ताच्या फाटल्यान गेलो. तांकां सगळ्यांक ताची पिडा ताणें गोड केली, बरें केलें, बुजावण दिली, धैर्य दिलें, मेल्ल्यांक सयत ताणें जीव केलें. तो इश्ट जाल्लो. तो आमचो इश्ट जाला. ताच्या निमाण्या जेवणार तो आमचें खाण आनी पिवण जाला. येवकरिस्ता मुखांत्र आमकां तो मेळटा आमचें खाण जावन. आनी
निमाण्या शुक्रारा ताणें जीव दिलो आमच्या खातीर. आमी मोर जाय आसलें तो मेलो. आमची जामिनी तो जालो. जामिनी तुमी जाणात कोर्टींत जामीन रावतात जेलांत आसल्याक सोडोवच्या खातीर. देखून हो जामीन आमकां तो जामिनी रावलो. आमी मोरच्या बदलाक तो मेलो आनी अशें आमकां नवो जीव ताणें दिलो. शुक्रारा दीस निमाण्या शुक्रारा कुर्सार मरोन आमची जामिनी तो जालो आनी सर्गार आमकां तो आमचें इनाम जावन आमकां राखून आसा. अशें सांत थॉमस आक्विनान येवकरेंतल्या जेजू विशांत बरयल्लीं तीं उतरां. भावानो भयणीनो, आमी बिलकूल विसरचें नाका. येवकरिस्तांत आमी येवकरेंतल्या जेजूक आमी काणयो घेता. आमचो मनोभाव कसलो आयच्या दिसा जेजूक आमी परगट मान कर्ण आयल्या जाल्यार आनी आतां मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक आमी आसात जाल्यार आमचो मनोभाव येवकरेंतल्या जेजू थंय कसलो. जेजू आमचे थंय कसो आसा. आमचो एक इश्ट जावन आयला. आमचो एक संगाती जावन आयला. हो जेजू येवकरेच्या मुखांतर हर एका इगर्जेंत उंड्याच्या रुपान राखून आसा. हांगासर तुमची इगर्ज आसा. तुमी येणे तेणे पाशार जातात, हांगा येतात, पूण जेजूक पळोवचें मन तुमचें तें आसा गी. म्हाका उडासा एक विगार प्रायसो ताका कितें कामांत फिरगेचो लोक येता जाल्यार तो म्हणटालो पयलीं वचूं जेजूची भेट कर, बागेल ओपन आसा आनी उपरांत म्हजी भेट कर अशें म्हणटालो. आतां आमी म्हणना जावंक बरो हांगा एक बरोवन घाल्लें आसा, हांवें वाचलां. भावानो भयणीनो, ही संवय आमचें तें आसा जें आमच्या भुरग्यांत हांव तें हे जें जेजू हांगासर आसा म्हाका राखून आसा. म्हजो इश्ट जावन म्हाका बुजोवंक, म्हाका धैर्य दिवंक, म्हाका कुरपेन भरूंक, म्हज्या अस्कतकायेंत म्हाका तो बळ दिवंक आसा. ताचो म्हाका उडास आसूं दी. ताका भेट दिवचें एक बरें मन आमचें तें आसूं दी. आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी खाण घेता कुमगारान मिसाच्या वेळार. तो आमचो इश्ट जावन आमकां सांगात दिवंक येता. आमी कुमगारा घेता आसतना सवय रमयता गी या कांय म्हणी ते मोतींत उडासा काडन जेजूक म्हजो सोडवणदार म्हाका बाचावी दिल्लो, म्हजो इश्ट जावन येता, म्हजो सांगाती जावन येता, म्हजें खाण आत्म्याचें खाण जावन म्हाका धैर्य दिवंक येता, बोळ दिवंक येता, बुजोवंक येता. कश्टांत हांव आसा, अनवरांत हांव सांपडलां, तो आसा म्हाका धैर्य दिवंक. असली चिंतना म्हजें तें येवं दीत. भावानो भयणीनो, हें उडास आमी दवरिचें. जेजूक आज आमी मान करता आसतना जेजूचें इश्ट जावन आमी जियेया. जेजूक आमी घेता आसतना त्या उर्बेन मोगान आमी ताका घेवंक आमी या. आनी इगर्जेक आमी गेल्ल्या वेळार ताका एक भेट दिवन ताका आमचो मोग आमी उचारया आनी ताचो ताचें सांगातपण आमचें तें आसा म्हणून आमी दाखोवया. जुआंव पॉल दुसरो अमेरिकाच्या कॅथेड्रलांत, न्यूयॉर्काच्या कॅथेड्रलांत भेट करूंक गेल्ल्या वेळार तो म्हणालो एका इगर्जेची सोबाय भायल्या डेकोरेशनान न्ही, सोबीत पेंटिंगांत न्ही आनी यार कितें आकर्शणाक वरवीं न्ही. एका इगर्जेची सोबाय एक भावार्थी भाव या भयण इगर्जेंत दिंबेर पडोन मागणें करचें तेय जावन आसा एका इगर्जेची सोबाय म्हूण तो म्हणालो. तुमच्या इगर्जेक तसली सोबाय तुमी दिवंक प्रयत्न करा. जेजू आमचो आमकां राखून आसा, आमचो इश्ट तो, ताका आमचो मान आनी प्रत्येक तरान आमची भेट तो राखून आसता. ती ताका मानवून दी आनी अशें आमकां तो ताच्या मोगांत सदांच आरावन दवरून दी. तो जावन आसा आमचो इश्ट, तो जावन आसा आमकां सर्गाची वाट, तो जावन आसा आमचें इनाम म्हणलें आमी उडास दवरून तशें आमची जिणी ताणें ताकाच मोडुल्ल्या बरी आमी आमकांच मोडून सेवेन आमी जियोवन आमी क्रिस्ताचें म्हूण दाखोवया. आमेन.
उबी रावा. आमच्या बावार्थाची उसारणी आता आमी करया. एकाच देवाक सदमंता सर पदवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सदमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आनी बापा तावन जल्मला. देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तालूक जल्लो करो देव. तो देवा तावन जल्मला ताका रुचूंक ना बापाच्याच सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पसत आनी आमचे सर्वणे पसत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकारी मनेचे उदारी ताणे कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटकेक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक सदमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तो निपसला. बापा आनी पुता बराबर ताका समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतांनी स्थापलेले देव सभेक सदमंता पथकांच्या भोगसऱ्या खातीर एक पवित्र आस्था मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आमी फिरगज कुटाम भावार्थान आमी एक जावन आसाव. भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान आमी जिवन आसाव आसता. आमी आमच्या सोम्याक उलो मारया. आमची सोर मागणी आनी गरजो ताका आमी समर्पण दिवया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान स्थापल्ले पयस सभेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमचो पापा सर धर्माध्यक्ष आनी ह्या जाग आपल्या परजेक भावार्थान आनी मोगान चलोवन व्हरची आपली जबाबदारी पाळन सर लोकांक भावार्थान सांबाळूंक कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांक तुजे कृपेन सांबाळ. तांणी लोकांक करच्यो बसवण्यो आनी तांकां विंचून काडिल्ल्या लोकां थंय तांकां आसचे कायदे आनी जबाबदारी सुखानासतना पाळोवंक तांकां बरें मोण आनी उदारपण दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे समाजेन दुबळीकाय बेकारपण आनी हेर वायट आनी कश्टांच्या लोकांक तूं पाव. आमची संपन्नमळां सर्वांसंगी गरजे प्रमाणे वांटून जियोंक आमकां शिकय. कश्ट तेल्या भावा भयणींक आदार दिवंक आमची काळजां उक्ती कर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या घरांनी आनी आस्पत्र्यांनी वेगवेगळ्या पिढ्यांनी कश्टांच्या आमच्या भावा भयणींक तूं सांगात दी. तुजी खुशी तर तांकां पिड्यांतलें गूण कर. सर आमच्या उतरप्रायेच्या भावा भयणींक जिनेमच्या अस्तमते वेळार शांती आनी सुशेग लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. फिरकजीच्या विविध योजना खातीर उदार मनान दान दिल्ल्या सर्व दानीचेर तुजी विस्तार बेसांवांक घाल. तांच्या कुटुंबांची सर्व योजना सफल कर. कुटुंबान तुज्या मोगाचे राज्य सदांच रास करून दी. शांत समाधानाचे बऱ्या भलायकेचे जिवीत तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. घाल तुजे दैवीक बेसांव हे पवित्र बलिदान भेटोवच्या आमचे मोगाळ निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक एलोशियस पावल हांचेर. तांच्या कुडीक भलायकी मोतीक समाधान आनी काळजाक संतोष सदांच फावो कर. तुज्या मिसांव वावरांत सुरक्षीत सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. संतोष बरीत आयच्या ह्या होरत्या दिसा मागता हांव आमी सगळीं फिरगसगारां आमच्या मोगाळ विगार भोव मनादीक बाप सिप्रियन पिंटो खातीर. फिरगजेच्या सर्व उदरगते खातीर तशेंच मोगाचे आनी एकवटीत
फिरगस कुटुंब बांदून हाडच्या मिसा वावरांत आपणाकच समर्पिल्ल्या तांकां तुज्या दैवीक बेसावांनी भर. सदांच बरी भलायकी दिवन जे कितें तुज्या महिमे खातीर तांणी करूंक आशेतात ते सगळे सफळ कर म्हूण मागता हांव. तुज्या पुताच्या मेजा बोवारी जमलेली आमी सर्व ताच्या उतरान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावन आमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो पाळूंक आनी वायट सांडून बरें विसूंक तुजी सकत दी म्हूण मागता हांव. एकडे पर आमच्यो वैयक्तीक गरजो काळजांत ताणून बापाक भेटोवया. भोव मोगाळा बापा, आमी तुजीं भुरगीं तुजो बाबार्थी लोक हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक सांगात आयिल्ल्या वेळार आमकां तुज्या बेसावांनी बर. सर आमच्यो गरजो थोड्यो आमी उसारल्यात आनी थोड्यो आमच्या काळजांत तावन भेटयल्यात. ह्यो सर्व तूं स्विकार कर. आमकां कितें जाय तें तूं जाणाय. आमची जिणी संतोशाची, समाधानाची, भलायकेची, माया मोगाची, एकामेका सुख दूख वळखून वांटून घेवची तसली बरी क्रिस्तांव जिणी जियोवंक आमकां गरज अशी कृपा दी. येवकरिल्ल्या जेजू तें आमचें भक्तीपण वाडय आनी आमी चड आनी चड येवकरिल्ल्या जेजू तें आमी एकवटून जियोवंक आनी तसो एकवट एकामेका आमच्या समाजेंत भावबंदपणाच्या स्पिरितान जियोवंक आमकां प्रत्येक तरान तुजो आदार कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरी फात. आमेन. करण फाटी आसल्यो काणिको हाडणे या इजमोल तुमी जमो करा, पूण थंय काणिको आसल्यो ते मुखार हाडा.
पसपुर्यांक तुझ्या जेवणान सर्गीच्या बापा आमच्या मोगाच्या हाडून आयल्या बापा काणिको ओपून दिता तुका आमी त्यो फुलवावरासो गुदमोगासो जावं त्यो तुका मानवच्यो उंडो वायन दयेन घे बापा बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या पसपुर्यांक तुझ्या जेवणान सर्गीच्या बापा आमच्या मोगाच्या उंडो वायन दयेन घे बापा बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या पसपुर्यांक तुझ्या जेवणान सर्गीच्या बापा आमच्या मोगाच्या म्हज्या बाबा भयणीनो मुचें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेत आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या गावात सर्वेस्पद मानून घेव. सर्गींच्या कणवळ्या बापा तुज्या आपुरबायाच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती खुशी पाळ्ळी. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलो न्हू ताचो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचोन दीत. आमच्या सडवणदारा जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदरा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान न्हंयत विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मोदें खरोचो आसा म्हूण आमी सत मानूंक. सर्गार तावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळ्यांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकून ताणें ताका अभिषेक केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोशान आमी पृथुमेर गायता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात पदकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारुवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येड्या सोम्या जेजू आम्ही बापा आमचे सडवणे पसो तुज्या पुतान सोसुल्ल्या कश्टा मोरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरगार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवंत आंकवार मरयेच्या तुज्या बगेवन धर्मदुतांच्या आनी बाई बाबी रक्त साक्षांच्या आनी सोमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाच्या आनी पिटर पॉल आनी आमच्या लुईस पॉल गवळ्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मुणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे हुजी तुवें एकठांय केले हांव तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक
दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजी इश्टागातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस फोटोग्राफ आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशीता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीचें बागन आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. भावा भयणीनो एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिर्डी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकुळट देवाची शिर्डी संसाराचे पाप काढलेले देवाची शिर्डी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. पळया जेजूक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक
आमकां ताणें आपयलां आमी सुभागी तुमी म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावो ना म्हाका भलायकी मेळटली तुझ्या
जिविताच्या भुंग्यात अर्गात तुका चढवून घाला जेजू तू काळजाच्या गोट्यात सासरी जिवितां दारा मोगान आमचे थंय तूं आयलो आत्ता काळोख निवालोय कुरबेचो घुसमट मागयलोय खरो संतोष लाभयलो तूं लोक जिविताच्या भुंग्यात अर्गात तुका चढवून घाला जेजू तू काळजाच्या गोट्यात सासरी जिवितां दारा तूं लोक जिविताच्या भुंग्यात अर्गात तुका चढवून घाला जेजू तू काळजाच्या गोट्यात सासरी जिवितां दारा पवित्र कुंकारान तूं आयलोय आमचे थंय निवास केलोय दयेन आमचे थंय एकवटलोय सर्गी अनुभव लाभयलो तूं लोक जिविताच्या भुंग्यात अर्गात तुका चढवून घाला जेजू तू काळजाच्या गोट्यात सासरी जिवितां दारा तूं लोक जिविताच्या भुंग्यात अर्गात तुका चढवून घाला जेजू तू काळजाच्या गोट्यात सासरी जिवितां दारा प्रार्थुया कणबळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत कलतेपणी तुजे लागीं आमी मागता आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्व बोगसाण्याचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिव आनी आपले सवस्कायन तुमचे जिवीत तो बरू सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाटाव आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान तीर करूं बाबडतान बरवशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी फळादीक करून सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावो आनी सर्व पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देखून बसा भावा भयणीनो आज तुमकां मेस्तांक जेवण आसा जेवण जेवल्या शिवाय तुमी वचना म्हणल्यार हांव जाणा त्या देखून थोडे गरजेच्यो तिळसोण्यो आसात देखून आयका आदल्या आयताराची इजमोल मोत्त 5,290 रुपये निवृत्त याजकांच्या निधीक हे इजमोल दान दिलां फाल्या सोमारा तावन शुक्रारा पर्यंत नोवेनाची मिसां सांजेर 6 वरांचेर आसतलीं येवच्या सोनवारा आमी बेस्पाचो संभ्रम चलयतले हांव येवच्या सोनवारा सांजेर 5 वरांचेर मीस ना 6 वरांचेर मीस आनी सक्रामेंताचें आराधन 7:30 वरां भितर तें आखेर जातलें येवच्या आयतारा आमी आमच्या फिरगजीचें फिरगज फेस्त व्हडलें फेस्त संभ्रमान आचरण करतले हांव 2 मिसां आसतलीं पयलें मीस सकाळीं 6:30 वरांचेर दुसरें मीस संभ्रमीक मीस 10 वरांचेर व्हडा संख्यान ह्या संभ्रमीक मिसांत वांटो घेवंक हांव तुमकां उलो दितां तुमची वाहनां इस्कालाच्या मैदानाचेर पार्किंग करचीं स्टॉल घालतल्यांनी शिस्त सारकी मांडावळ करूंक विनंती आसा फिरगस फेस्ताची वंतीक दान दिवंक नातल्यांनी दया करून ह्या हप्त्याच्या शुक्रारा भितर इगर्जे ऑफिसाक पावीत करूंक विनंती आमच्या पात्रोन सभ्याची मजत आमी जायत्या मापान जोड नासांव व्हडले संभ्रम आमी हांगासर करता ह्या संदर्भाचेर ताच्या मानाक हें फिरगस फेस्त आचरण करता आसतना कुशेन मोगान संतोशान उदारपणान कितें वंतिकी दिवंक तुमकां जाय दान दिवंक तुमकां जाय तें तुमचें बरें मन तुमी दाखोवचें ह्या संदर्भाचेर येवच्या शुक्रारा पुरवान शुक्रारा 17 तारीखेर सकाळींचे मीस जाल्लेंच आमची इगर्ज नितळ करूंक आसतली बऱ्या मनाच्या मनशांनी शुक्रारा सकाळीं 7 वरांचेर इगर्जे येवन इगर्ज नितळ करूंक विनंती नोवेनाच्या दिसांनी आनी फेस्ता दिसा आमची सांविशेन पावल सभा वातीचें स्टॉल घालता थंयसर वाती विकरपाक मेळटात तांचे तान आंगवणीच्यो वाती काण घेवन तांच्या बऱ्या कामाक सहकार दिवंक विनंती आसा आंगवणीचें तेल थंयसर धर्मात ते वांटतले फेस्ताक 1,000 दान मुर्दूम आनी लायटींग स्पॉन्सर इत्यादी दिल्ल्यांक येवच्या आयतारा फेस्ताच्या संभ्रमीक मिसा वेळार मानाच्यो वाती आमी वांटतल्यो इगर्जेच्या कामाक दान दिलां लाविटा ग्लॅडविन बाची हेनरी डिसोजा नित्यादार पयलो वाडो काजार लेखार 10,000 रुपये जॉयसन डिसोजा होली क्रॉस वाडो काजार लेखार 4,000 रुपये आयवन डिसोजा रोजार माय वाडो आल्तार भुरग्यांक लोभ हाडच्या खातीर 5,000 रुपये अशोक मामाता मोंतेरो देवादीन आयरीन डिसोजाच्या उडासाक आडम कुद्रू इगर्जेच्या योजनाक 10,000 रुपये स्टेल्ला डिसोजा सबॅस्तियान दुसरो वाडो देवादीन ऑजवर्ल्ड डिसोजाच्या उडासाक 10,000 रुपये तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा देवाचो आनी आमच्या पात्रांचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां ह्या हप्त्यांत कार्यक्रम अशें आसा फाल्या सोमारा बज्जोडींत आमकां याजकांक ऑनगोईंग फॉर्मेशन तरबेती शिबीर आसा आनी त्या देखून हांव तरबेती शिबिराक वेतां आनी सांजेर फाल्या आमच्या आमेंबोळ पाद्र्या पासो 60 वर्सांचो जल्माचो दीस संभ्रम आसा त्या संभ्रमाक वचूंक आसा देखून फाल्यां हांव ऑफिसांत आसचो ना बुधवारा दिसा मुडीपू फिरगजेचें फेस्त आमचे गोळी बापूत थंय प्रधान याजक जावन आसतले मुडीपू फेस्ता वचूंक बुधवारा ऑफिसांत हांव आसचो ना ब्रेस्तारा म्हाका रजा तुमी जाणात म्हज्या जल्मा दिसा म्हाका एक रजा म्हूण सांगून
देखून हांव ब्रेस्तारा हांव बुधवारा सांजेर वचून ब्रेस्तारा रातीक 12 वरां उपरांत फाटीं पावता. म्हजो जल्मा दीस म्हज्या खातीर तुमी मागल्यार पुरो, विश करचें नाका. एक नमा आमरी एक संता मरिये भेटयल्यार मरिये मायची मजत म्हज्या खातीर इल्लेसोडी तर मागा. मंगळारा शुक्रारा आनी शनिवारा हांव ऑफिसांत आसां. फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर सकाळीं 7:30 वरांच्या मिसा वेळार आमची CLC तांच्या रुप्योत्सवाच्या उद्घाटनाचें मिसाचें बलिदान भेटून उपरांत माळये सालांत कार्यक्रम आसा. तुमकां मोगाचें आपोवणें आसा. एक 3-4 चिटी वाचूंक आसात. देवाच्या कृपेन काज जाता ॲडलीन पूत ऑल्विन डिसोस आनी वायलेट आपोसाचो नित्यदा दुसऱ्या वाड्याचो जोशाला लागीं दो एलायस फेर्नांडीसाची आनी कांती तेरेजा फेर्नांडीसाची गार्डाडी बेलतांगडी फिरगजीची. रॉय जॅक्सन पूत रॉकी मोंतेरोचो आनी पावस्तीन कुएलियोचो फातिमा दुसऱ्या वाड्याचो ज्योती मारिया लागीं दो बेंजामीन डिसोजाची आनी तेरेजा अंद्रादेची पेर्नाल फिरगजीची. गौतम मेल्ड्रॉय जॉन पूत माउरीस वेगस असो आनी फिलोमिना वेगस असो सान पेद्रो वाड्याचो जॉयलिन फ्लाविना लागीं दो इमानुएल जॉन मिनेझची आनी फ्लाविया जेसिंताची गुरपूर फिरगजीची. जॅक्सन प्रीतम पूत पॉल वेगस असो आनी जुलियट कुएलियोसो पाणीर फिरगजीचो. ग्लेनेटा लागीं दो फेलिक्स डिसोजाची आनी ग्लॅडिस डिसोजाची गांवदुलपे वाड्याची. फ्लॉयड ॲलन VF पूत फ्रांसीस विविसो आनी ॲग्नेस मोनिसाचो माडेंत्यार फिरगजीचो. डायना पबिना लागीं दो डेविड कुएलियोची आनी आयरीन कुएलियोची फातिमा दुसऱ्या वाड्याची. ह्यो सकळी पयल्यो चिटी. हांच्या मदें काजळ अडक असल्या पोळी सभेच्या वडिलांक कळोवंक तुमकां कायदो आसा. भाव भयणीनो, एक ल्हानशें मोठवें कार्यक्रम. पयले आमचे गोळी बाप ह्यो मानाच्यो वाती वांटतले स्पेशल स्पॉन्सर्सांक आनी ताच्या उपरांत गोळी बापांक आमचो मोठो सन्मान आसतलो. देखून गोळी बापांनी दया करून इल्ले सकला वयर वचूंक तांकां बारीक कस जातात. म्हाकाच कस जातात. ते मॅट एक फिटीच्या आनी चड 1.5 फीट आसा. हांवें इल्ले कश्टान चडचें. आनी गोळी बापांक हांव चिंता पुरवां जुनाक 84 बिशप 84 न्ही 84 जातात. आमकां समेज तांगे गोरती देख ते हांव मागीर सांगता. आतां गोळी बापानो दया करून सकयल थंय रावल्यार आलतार भुरगे मानाच्यो वाती हाण दवरा. आनीक नांव सांगलें बरीत दया करून जाता तितले बेगीन मुखार येया. मागीर वेळ जाता त्या देखून ह्या संदर्भाचेर ह्या सर्वांचो उपकार बावड तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बँड स्पॉन्सर रावल्यांत. बँड स्पॉन्सर पीटर आनी लॅन्सी डिसोजा होली क्रॉस वाडो 20,000 रुपये. ऑल्विन मीना डिसोजा सेक्रेड हार्ट वाडो 15,000 रुपये. फोकस ड्रायव्हिंग स्कूल तोक्कोट्टू 15,000 रुपये. इन मेमरी ऑफ जेसिंता डिसोजा सिरिल डिसोजा नित्यदार पयलो वाडो 15,000 रुपये. अशोक पीटर आनी शार्लेट डिसोजा फातिमा दुसरो वाडो 15,000 रुपये. पेस्ताक बँड मेल्विन आनी लिडविन डिसोजा सबॅस्टियान तिसरो वाडो 15,000 रुपये. देखून जाता तितले बेगीन येवन ह्यो मानाच्यो वाती व्हरून वचा. लायटींग स्पॉन्सर केल्लीं 5,000 रुपये दिवन अशोक शाल्मा डिसोजा पाणीर लेस्ली डिसोजा कुटाम इन्फेंट जीजस अरुण डॅफनी डेसा फातिमा दुसरो. जॉन्सन फेरावो सा मायकल दुसरो. आसेस पॉल डिसोजा सबॅस्टियान पयलो. नवीन जॅनेट जास्मिन डिसोजा सबॅस्टियान पयलो. फ्रांसीस लेन्नी फेरावो पेर्मनूर. सिल्वेस्टर फेर्नांडीस सबॅस्टियान पयलो. कोसेस वाड्याची पेर्मनूर आमच्या कोसेस वाड्याकारा. लाजरस डिसोजा फातिमा पयलो वाडो. मार्सेल डिसोजा सेक्रेड हार्ट वाडो. डोरिस डिसोजा रोझेरियो दुसरो वाडो. जे ऑस्वर्ल्ड शांती डिसोजा रोझेरियो दुसरो वाडो. डेविड डिसोजा कुटाम फ्रांसीस हावेर दुसरो वाडो. जोझफ डिसोजा JMJ इंजिनियरिंग सा रिटा वाडो. हेरी डिसोजा कुटाम सा पेद्रू वाडो. एडवर्ड विक्रम सॅमसन डिसोजा सा मायकल पयलो वाडो. नावनाका फातिमा दुसरो वाडो. रॉबर्ट लोबो फॅमिली लुड्स वाडो. हेरी टेलिस फॅमिली नित्यदार पयलो वाडो. प्रेसिल्ला संतोष स्विडल डिसोजा लेडी ऑफ हेल्थ वाडो. तुमच्या उदार मनाक देव बरें करूं. आयच्या जेवणाक हांवें दान विसारूंक ना. म्हज्या बर्थडे लेखार पोरू 50,000 रुपया हांवें दान जावन दिल्ले. ह्या फावटी 60,000 म्हूण हांवें सांगिल्लें. म्हज्या बऱ्या मनाक हेरांनी जायत्यांचें बरें मन दाखयलां आनीक जेवणाक दान दिलां. तांचो विशेश तरेन उपकार बावडटा. स्टॅनी डिसोजा LIC पल्या ताचो जल्माचो दीस वेलंकणी वाडो त्या लेखार 25,000 रुपये.
विल्फ्रेड अनिता डेसा नित्यादा दुसरो 10,000 रुपये. गिल्बर्ट बबिता डिसोजा रोजार माई 10,000. शेनॉल शनॉन शनोरा स्विझल डिसोजा फातिमा पयलो 10,000. लुसी डिसोजा मायकल दुसरो 10,000. प्रिसिल्ला संतोष स्वीडल डिसोजा लेडी ऑफ हेल्थ 5,000. डॅनी अल्विया डिसोजा होली क्रॉस 5,000. नाव नका होली क्रॉस 5,000. नवनीत डिसो सेबॅस्टियन अरेंजस पेरमानूर 5,000. नाव नका लूड्स 5,000. इन मेमरी ऑफ ऑजवल डिसोजा स्टेल्ला डिसोजा सेबॅस्टियन दुसरो 5,000. गेविन बबिता डिसोजा रोजार माई 5,000. गॉडविन अरुण डिसोजा होली क्रॉस ऑर्डर 5,000. फ्लोरा डिसोजा सान फ्रांसिस सावेर दुसरो ऑर्डर 5,000. डेविड डिसोजा कुटाम फ्रांसिस सावेर दुसरो ऑर्डर 5,000. जोविटा अनसिटा डिसोजा फातिमा 5,000. राजेश प्रितेश वेग सान पेद्रो 5,000. मेल्विन विल्मा डिसोजा लुईस दुसरो 5,000. आता 3,000 रुपये दिली. राजेश आयडा लविना डिसोजा सान डोरिस डिसोजा रोझेरियो दुसरो. अल्फ्रेड प्रमिळा डिसोजा फातिमा पयलो. संतोष डेल्पिन पायस फातिमा दुसरो 2,000 लेकार दिल्ली. अशोक पीटर शाले डिसोजा फातिमा दुसरो. अशोक पीटर शाले डिसोजा फातिमा दुसरो. मेल्विन डिसोजा सा जुझे पयलो. रेनिशा पायस सा रिटा वाडो. डेलरिया मोंतेरो सेबॅस्टियन दुसरो वाडो. सेवरिन डिसोजा नित्यादार पयलो वाडो. विन्सेंट शांती डिसोजा नित्यादार पयलो. लॉरेन्स शांती डिसोजा कोसेस वाडो. ऑल्विन वायले डिसोजा नित्यादार दुसरो वाडो 1,500 दिल्ली. ॲरन रिशॉन मोंतेरो सांत आंतोन दुसरो वाडो 1,000 रुपये लेखा दिल्ली. तिमोथी डिसोजा वेलंकणी. मथायस जॉयस डिसोजा इन्फेंट जीसस स्टॅनी पायस सा रिटा. रिचर्ड डिसोजा कुटाम वेलंकणी. रोनाल्ड मीना डिसोजा होली क्रॉस 500 रुपये लेखा दिल्ली. दिव्या डॉल्फी फेरावो कोसेस. रिचर्ड ग्रेसी डिसोजा वेलंकणी. नतालिया डिसोजा इन्फेंट जीसस. फेल्सिन कुटीना सान पाउल पयलो. लीजन ऑफ मेरी पेडमनूर. अवर लेडी ऑफ सॉरो पेडमनूर संघटना 400 रुपये. मेस्तान देव बरें करूं म्हणटा आसतना आज इतर दानी आसात. सरबत दान दिल्ले. आज मरिया गेम्स टीम उरलाला होयगे कोणी एकल्यान येवन ते मानाची वाद व्हरची. आज 3,016 हाडल्यात हांगासर. आमच्या मुस्लिमांक चिकन बिरयाणी जाल्या उपरांत कबाब जाल्या उपरांत रायता जाल्या उपरांत सोडा पियेल्या शिवाय जिरवण जायना भोवशा. ती एक रिवाज. ती रिवाज हांगासर आमी कंटिन्यू करते. तसांव देखून सोडा दान दिला. नेत्रवती मीनुगार संघ उरलाला होयगे आनी कोणी मुखार येवचें. नितळाई सगळी सांबाळची आमचो कावन्सिलर जायतें काम भायर भितर बेजिल डिसोजा आनी समेस्तांनी मानाच्यो वाती व्हरून वचूंक हांव विनंती करता. आतां आयच्या संभ्रमाक मुड्डूम रावल्यांत कुशेन मुड्डूम दिल्ली. अवरेल डिसोजा कुटा मायकल पयलो 10,000. राजेश प्रितेश वेगस पावलो दुसरो 5,000. आग्नेस मेरी डिकोना फ्रांस सावेर पयलो 2,000. स्टेल्ला डिसोजा लेडी ऑफ हेल्थ 2,000. डिओला डिलरॉय डिसोजा सेक्रेट 2,000. फेलिक्स मोंतेरो कुटाम फ्रांसिस सावेर तिसरो 2,000. आल्बर्ट जे फेरावो लोड्स 2,000. नेल्सन रॉड्रिगेस कुटाम फातिमा 2,000. ट्रिनिटी हार्डवेअर सॅमसन डिसोजा पेरमानूर 2,000. डेन्झिटा डेन्झिल वेगस सान पेद्रो 2,000. जॉस्विन डिसोजा बॅस्टियन पयलो 2,000. 1,000 रुपये लेखा दिल्ली. हिलारी फेर्नांडीस कुटाम कोसेस. वायलेट फ्लेवी डिसोजा कुटाम नित्यादार दुसरो. ॲश्ली जोस्ना डिसोजा नित्यादार दुसरो. क्लाइव प्रिन्सन मोंतेरो सान जुझे पयलो. डॅरन ॲडनी डेसा फातिमा दुसरो. ॲस्टन एल्डन डिसोजा सेबॅस्टियन पयलो. ॲस्टलिन संतानेज इन्फेंट जीसस. मार्सेल सुनीता मॅक्लिन डिसोजा सेबॅस्टियन पयलो. लिली डिसोजा नित्यादार दुसरो. नवीन चॅनेट जास्मिन डिसोजा सेबॅस्टियन पयलो. मगदलेन क्रास्ता कुटाम सान तेरेज. रुडॉल्फ रेनिटा डिसोजा फातिमा पयलो. लॅन्सी फेरावो कुटाम कोसेस. सिल्वेस्टर फेर्नांडीस सेबॅस्टियन पयलो. रोमन ग्रेसी डिसोजा नित्यादार दुसरो. जॉन प्रकाश डिसोजा फॅमिली सेबॅस्टियन पयलो. प्रज्वल अश्विता लोबो मायकल पयलो. आयवन जॉसी मोंतेरो फ्रांसिस सावेर पयलो. नेरी डिसोजा कुटाम मायकल पयलो. डेरिक ज्योती मोंतेरो बोंदेल. मेबल डिसोजा कोसेस. ग्रेसी मॉली डिसोजा रोझेरियो पयलो. रुडी अनिता डिसोजा रोझेरियो दुसरो. नवीन रूपा डिसोजा कुटाम फातिमा पयलो. जॉन डिसोजा फॅमिली सान लोरेस. गॉडविन प्रिन्सिया डिसोजा लुईस दुसरो. CLC पेरमानूर. जोझफ सेलेस्टिन डिसोजा सान रिटा. किओना लेईशा डिमेलो ताकोडे. स्टीवन मोंतेरो सेबॅस्टियन दुसरो.
Heri D'Souza Kutam San Pedro, Saloni Montero, Salomi Montero, San José, poi San José Dusro, John Ferravo, family San Paul Poilo, Alvin Jesse D'Souza Coses, Lloyd Lavina D'Souza Bastian Poilo, Daisy D'Souza Coses, Prajwal Raj D'Souza Fatima Poilo. सभा जणांची नावं आम्ही सांगल्यान कित्याक म्हळ्यार गोडी बापातां तुमकां वाद काडूंक संतोष भोगता अभिमान भोगता ते आमच्या मलगडे बिसायब आमचे देशीं जायते वावर केल्ले आमकां समेस्ता मोगाचे आनी तांचे तावन एक मानाची वात व्हरतना खंडी जावन तुमकां संतोष अभिमान भोगतलोच आनी त्या देखून हांवें परवां सांजची जोडी नांवां आजच सांगल्यांत थोड्या जावन आमकां परत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक फिरगज उपाध्यक्ष कार्यदर्शीन तांणी मुखार येवचें जायती सेवा ती दितात आनी तांणी गोळयो पातावन ही मानाची वात व्हरून वेची तशेंच आमचे हॉलाक जायतो आदार दिता आमचो आदलो उपाध्यक्ष आतां हॉल मॅनेजर जावन मौरीस मोंतेरो तांणी येवन मानाची वात बिसाय पातावन स्विकार करची आयोगांचो संचालक आसा डॉल्फे डिसोजा तांणी येवन आमच्या गोळी बापातावन ही मानाची वात वरीचे म्हूण सांगून अभिमानान संतोशान तुमकां सांगता बिसायबाक सन्मान करच्या पयलें देव बरें करून फिरगज गोळी परिशदी गुरकारांक प्रतिनिधींक सद्यांक सिस्टरांक गायन मंडळीक फिरगज संघटनाक स्वयंसेवकांक बॅकअप्स आनीक बॅकड्रॉप्स फोटोग्राफर बँड सावंड सिस्टम आनीक आल्तरीचीं फुलां रोज एरेंजर्स वामंजूर बँड पुरुषांची वाहनां सावंड्स कदेलां लायटींग बँडकार कुमगार वाणचे मणियारी तांचो संचालक हेरिटेलीस हेरिटेलीस मुखार एक वात व्हरनोस तुवें जायती सेवा हांगासर दिता कश्टांचें काम इतल्या लोकांक हांगासर अरेंजमेंट करचें आनी बिरण्याम आनी ताचे सहाय्यक आनीक सगळ्यांक देव बरें करून कुजनांत घरांत कोमोकरच्या दुलसीनबायक आनीक लित्तीबायक आनी सुनिलान बिसायबाक आपोवन हाडलां आनी परत्यान सुनिलाक बिसायबाक आपोवन व्हरूंक आसा खंय सुनील आसाय ये रे सुनिला एक बिसायबातान वाद काण गे तुजें नशीब बिसायबाक आपोवन व्हरचें आनी फाटीं पावोवचें म्हज्याच कारार हांवें बिसायबाक हाडून सांगिल्लें भाव भयणीनो हांव चिंता इतल्यार आखेर जालें एक बिसायबाक एक कदेल हाडली आपल्या एक रे व्हडले भुरगीं आलतार भुरगीं एक कदेल हाडली रे हांगा अंडोरा रे बिसाय बसून दी एक घडी वयलें कदेल अंडोरा जस्ट एक घडी भाव भयणीनो हांवें बिसायबाक सन्मान करचें अशें व्हडलें कांय बरोवन कांय हाडूंक ना कित्याक म्हळ्यार ताची गरजी ना नो बिशप आमकां कित्याक म्हळ्यार तुमचेर मस्त अभिमान मोग आसा व्हडलो सन्मान न्ही आमचो ल्हानसो सन्मान आज 2,500 वयर लोक हांगासर आसात पळया हांव हिरगान विकार आसतना ताच्या हॉलाचें उद्घाटन बिसायबांत केल्लें ताचे उपरांत काही कामां करपूर आयलें तें हॉल ताणींच उद्घाटन केल्लें लॉरेटोंत हॉल बांदलें तें ताणींच उद्घाटन केलें वाम मंजुरांत हॉल बांदलें तेंय ताणींच उद्घाटन केलें आनीक लॉरेटोंत कंडावटे तांचो मोगाचो इश्ट अलेक्सीस मिनेझस आज मिसाळ म्हाका उडास आयलो तो तांचो इश्ट म्हजो इश्ट आनी केदाळे म्हणटलो म्हज्या पुता सारको म्हूण सांगून बिसावळे केदाळे म्हणटलो तो आतां देवादीन जाला ताजो उडास म्हाका मिसाळ आयलो आयरी बाई ताची पतीन आसा आनीक थंय मस्त कामां जाल्लीं उरल्या फिरगजीन जाल्यांत पूण थंय बिसायबांत पुरा इस्कॉल जावन दी हॉल जावन दी इगर्ज जावन दी द्वार जावन दी आनी कितें जालें पुरा उक्तावण बिसायबाक पळयतलो तो आलसिया म्हाका सोडनातलो आनी बिसायब कुशेन संतोशान ते येतले अशें हांव चिंतलो आतां पेदमनोरांत बिसायबाक काले बेंजार करून आपोवचें ऑलरायट व्हडलें हॉल जालें तें आतां जे बिसायबाक तापयचें मदलें हॉल जालें 20,000 लाखीक अवकाश दिलो सकयल 21 शॉपां आनी सेमिस्ट्रीचें द्वार आदल्या पास्कां बेस्ता दिसा परत आदल्या बिसायबाक हांवें आपयिल्लें कित्याक म्हळ्यार तें एक योजन बारी असाध्य म्हणल्यार बरी आसलें तुमी जाणात आनी वा मंजूरची ताणींच म्हाका सांगलें तें जावचें ना तें असाध्य म्हूण सांगून आनी वक्ला दिसा ताणें सांगिल्लें 4,000 लोक आसलो नाನೇ ಹೇಳಿದ್ದೆ ಅದು ಅಸಾಧ್ಯ ಕಷ್ಟ ಸಾಧ್ಯ ಅಂತ ಅದು ದೊಡ್ಡ ಒಂದು ಅದ್ಭುತ ಆಗಿದೆ म्हूण सांगून ताणी सांगिल्लें त्या दिसा 4,000 लोकां मुखार केद्दाळे तांचो एक गूण कितें म्हळ्यार प्रोत्साह दिवचो उत्तेजन दिवचें आनीक पाडता पुडची आनी केद्दाळे आदल्या वरनी आतां चड मोग दाखयतात आदीं दाखयतले आतां आनीकी पाद्र्या म्हूण सांगल्यार कितले तांकां लायक करतात म्हणना सगळ्यांनी आपयतात एकडी पुरसत ना तांकां आनीक आज पोरू आलंगारा हांवें फ्यूक केल्लें बिसायबाक पजीरच्या फेस्ता दिसा 2 म्हयन्या पयले काय त्या पाद्री आपण वत्ताय केली कायले कन्फ्युजन जावन आलंगार जायत तूं लागी आसाय हांगा केदाळे येवयेत म्हूण सांगून बिसायबान म्हणलें हांव राखोन आसलो केदाळा पोवचें म्हाका ओलो संदर्भ जायचे आळे आज कोंपरीचें फेस्त फिरगज कुटुंबाचेंच फेस्त आज भाव बांदोळचें फेस्त आनी त्या देखून हांव राखोन रावलो 1 वर्स तिरासानेन आनी तो दीस आज उदेला म्हाका इतलो संतोश जाता की
बिसायबान पळय इतल्या अपुरबायन मीस मात न्ही 20 मिनटां 18 मिनटां शर्माव गणगणी शर्माव सांगला आनी ते आतां 50-60 वर्सांच्या प्रायबरी मीस शर्माव सांगचे जाल्यार ही सकत खंयतावन येता पवित्र आत्म्यांतल्यान येवचें तें बोळ तांचे तेगे अजुनूय आसा मागण्याचें बोळ आनी त्या देखून म्हाका तांचेर मस्त मोग मस्त अभिमान तांणी आमकां पाद्र्यापां मस्त प्रेरण दिलां उत्तेजन दिलां आनीक एक उतर आहा तांचें केदाळे म्हणचें पाद्र्यापां तूं बरें करताय तूं बरें करताय आतां केदाळे पाद्र्यापांनी म्हणचें पाद्रे बिसायब आयलो म्हण पळयला घडलें तूं बरो करताय म्हणलो बिसायब केदाळे आमकां प्रोत्साह एनकरेज दिवन म्हाका आज इतलो संतोश गी आज सिमियान सांगल्या प्रमाणे आनी मेल्यार वडना बिसाय आनी एक विशय काले म्हळ्यार परच्या परत आमी तुमकां सांगलां हो विशय फाटल्या आयतारांनी सांगलां हांवें कितें म्हळ्यार ते एक 26 सेन्स जागो आनी त्या जाग्या फाटल्यान तांणी एक आमी सुद्दां पार्टी आयल्यो 1 लाख 1 करोड 20 लाख म्हणून मेळ्ळे आतां ही एक पार्टी कश्टांनी आयल्या ती बायांची पार्टी पूण ताका पेपर सगळे पेपर आमच्या लागीं ना त्या जाग्यार संबंद जाल्ली ती पुरा पेपरान ते इसारतात तांचे बद्दल ती ते करतात देखून एक पेपर घाले म्हळ्यार एक ताचें GPA जायचें फायलांत GPA ना आनी म्हज्या फ्रेंडान जॉन्सनान 2 म्हयने ट्राय केलें GPA ओरिजिनल रेकॉर्डांत आसल्यार थंय हांव सोदून काडया म्हणून थंय येना हांगा येना आतां कालें करचें ते 25 लाख रुपया इसारतात बिसायबाक ते बारी मोगाचे कितें म्हळ्यार त्या फिरगजींत बिसायब विगार आसले खासच्या इगजीन आनीक तांच्या मुखांत उलोवन टोटली व्हेरी शॉर्ट तांकां बिसायबान फोनार हांव बिरमोती त्या दिसा ते ताल्लूर म्हळ्यार कुंदापूर तांणी पयस आं ते व्हडल्या फेस्ताक गेल्ले पुरो आसन जावन आयिल्ले मात्र आनी हांवें सांगलें सायबान तुमी उलयत कोणाडे ह्या मनशाक उलयत म्हूण सांगून म्हाका पुरो जाला म्हाका रेस्ट करचें आसलें येटी उलया सायबान उलयलेत ते आनी ताचे उपरांत हांव गोंयांत गेलो मागून गेल्लो तुमकां 50 गोंया आपोवन व्हरून आनी तेंत मागणें आहलें पाटी येताना थंय गोंयांतूच बरी खबर बिसायबान म्हाका फोन करून सांगलें आडे तो 25 जातलो न्ही 10 लाखांक ओप्पलो म्हूण सांगून हांव बारीक कुशेर फाटीं आयलो 2 दिसां उपरांत आयला मात कितें फाटीं आयलो आयतार राती फाटीं आयिल्लो तांणी सोनवार राती फोन केल्लें आयतार फाटीं आयिल्लो सोमार सांजेर आमी एपॉयंटमेंट जॉन्सन लोब उपाध्यक्ष आनी आमचे संबंद जाल्ले थोडे मनीस आमी थंय गेले हांव बिसायब ताणें वॉक करना आसलें बायल्यान हांवें सांगलें आडे बिसायब थंय इंत आसा आतां 7.5 लाख मात हांवें दिवचे येस म्हूण हात सेकंड दी म्हणें आनी अशें पळयलें पळय जायत म्हूण जालें आनी ते 7.5 लाख रुपया ताका दिवनय जाल्यात आनीक ते डॉक्युमेंट्स आमच्या फायलांत येवनय जालां आनी हाका एक व्हडलो आदार दिल्लो ह्या आमच्या बिसायबांनी आनी त्या देखून म्हाका मस्त उपकारी मोहन ह्या बऱ्या संदर्भाचेर आनी ह्या वेळाचेर हांव परत्या मागोवंक सांगता तुमकां त्या योजना खातीर 1 एकरे 90 सेन्स जागो आमच्या नांवार हांवें केल्लो आतां परत्यान 50 सेन्स जागोय आमच्या नांवार करून जालो आनीक सुमार 19 लाख रुपये करसून ती माती बोरणी रेडी करून जाला आतां कालें जावं जाग्याचें RTC कन्वर्शन सिंगल सायट काता हाका कितलो तेंप येता हांव नेना मिनिमम 6 म्हयने म्हणी लागतात तुमचे मागणें आसल्यार मात्र हे एप्रील अखेर भितर जायचे मेयाच्या पयल्या हप्त्यांत कुदरूचें फेस्ताचरण करता आमी त्या फेस्ता दिसा फावंडेशन आसून घालीचे त्या इगर्जेक म्हणली म्हाका आशा आसा देखून ती जारी जायची जाल्यार तुमचे समेसाचें मागणें मात्र साध्य गोळी बापी आमचे खातीर मागतले तें जायत जाल्यार मागीर 1 वर्स उरलें म्हाका वेच्या पयले इगर्ज थंयचे जायचे म्हणली तुमची आशा आनी ह्या खातीर फादर JB सल्डानान तुमच्या लागीं पयशे इसारन थंय जाग्याची ताणें जागो खाण गेलो पूण तें सेटलमेंट जाग्याचें जावन जातलें सगळें सेटलमेंट आनी त्या देखून तें उपरांत हांवें करचें पडलें JB पाद्र्या बसून हें उडास काडटा आनीक तुमी दान दिलां त्या जाग्याक पयशे दिल्यात तुमी सुमार 1 करोडा वयर पयसो दिता तांकां दिल्लो थंय 1.5 करोड म्हणसर आनी तशें म्हणटा आसतना ही फिरगज कुटुंबाची आशा जारी जावं दी ह्या खातीर उपाध्यक्ष कार्यदर्शी दयाकर मुखार येवचें आयोगाचो संचालक मुखार येवचें आनीक गवडी बापांक आमचो एक ल्हानसो सन्मान आनी तांचो एक ल्हानसो संदेश आनी ताच्या उपरांत तेच जेवणाचेर मागणें शिकयतले आनी सोमेस्तांक जेवण आसतलें.
देव बरें करूं. कोणाची नांवां चुकोवन गेल्यान जाल्यार पूण फेस्ता दिसा सांगता. आनी लास्ट सांगचें उतर आसता हांवें. जें कितें तुमी केलां तें म्हजे खातीर करूं ना, बघा तुमच्या फिरगेचे खातीर आनी तुमच्या पात्रोनाच्या मानाक तुमी केलां म्हणलें हर एकल्यानी मतीन दवरून. परत कोणाची नांवां चुकोवन गेल्यांत कांय सोडणें जालां धाकट्या पाद्र्यापाक आनी सुमेस्तांक घालता भुरग्यांक सगळ्यांकी रास रास देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू सो मच. मोगाळ बिगर बापानो, सहायक पाद्रापानो, फिरगेचे उपाध्यक्ष, कार्यदर्शीन आनी सर तुमी सिस्टरानो आनी सर तुमी मोगाच्या फिरगेजगारानो, भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यानो, पयले सुवातेर म्हाका मान केलो. तुमच्या विगारान शॉल पांगुरलें, ताच्या उपरांत उपाध्यक्षान जलो केलो, धाकट्या पाद्रापांनी कितें आनी म्हाका सन्मान करून तुमचो मोग म्हजे तें दाखयलो. तुमकां देव बरें करूं. हे सन्मान म्हाका गरज नासलो, पूण तुमचो विगार आसा पळय, तुमचो विगार इतलेशें केलें जाल्यार तें त्या विशयानी कितलें सांगता आनी अशें ताका ददोशी ताचें मन तांदूळ तो दाखयता. तुमच्या विगाराक आनी एक शाती कितें म्हळ्यार खंय पळय जायनातलें अर्द्यार उरलां तें तो कर्ण तो सोडटा. हें मस्तू कडेन तो फिरगेचे गेल्ले कडेन केलें अर्दें गुरें जाल्लें काम तें कंप्लीट करचें जाल्यार ताका दर्जे पडटालें. तशें ताणें हांगाय पळय तुमची तें हॉल जावंक मस्त कश्ट आशिल्ले आनी पूण ताणें तें कंप्लीट केलें. आनी आतां आनी एक येवजण तें एक कुद्र्यार चापल बांदचें, इगर्ज बांदचें येवजण मस्त कश्ट आसात. हाच्या पयलें विगारांनी मस्त ट्राय केलां आनी ट्राय करनंत आसतना तांकां वर्ग जालो, हो पाद्राप आयलो, हो पाद्राप खंडीत जावन तें कंप्लीट करता म्हळ्यार दुबाव उरना. कित्याक म्हळ्यार ताका तें जाता म्हणसर तो न्हिदना, जाता म्हणसर तो रेस्ट करना. ती ताची एक शाती. आतां ताणें सांगलें एका फाटल्यान एक कितलींच कडी कामां केल्लीं, हॉलां बांदिल्लीं आनी म्हाका आपयल्लें तें उक्तावण करूंक म्हणून. हें तुमच्या पाद्रापाची शाती ताच्या भलायके खातीर मागा. त्या वेळा भलायकेन बरी आसल्यार हांगाचीं कामां आनी मुखार जाल्यार खंय कामां करूंक आसल्यार तो करतलोच. ताका हांव म्हज्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद भरपूर तांकां मागता. ताचो जल्माचो दीस आसा देखून तुमच्या समेतांच्या नांवान म्हज्या नांवान जल्मा दिसाचे शुभाशय आजच हांव पाठयतां आनी सर बरें मागता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ही फिरगज आमच्या देशीजेंत सुमार फिरगजां पैकी एक व्हडली फिरगज. कितलो लोक हांगा आसा. तुमी सर्व आमच्या फिरगजेचो भावार्थ, आमच्या देशाचो भावार्थी लोक तुमी. तुमचो भावार्थ बरो बलिश्ट आसा. उर्बेन तुमी जियेतात. हांगासर जावच्या कामांक कितेंय काम आसा जाल्यार तुमी रेडी आसात. म्हाका हें गोत आसा. आनी तुमचें दान तुमी लेका वर्त तांकी पुरतें तांकी वर्तें तुमी दान दिवनूच आसात. तुमचे कडेन आसा म्हूण न्ही, पूण तुमचें काळीज व्हडलें, मोन व्हडलें आनी त्या खातीर देवाची आशिर्वादी व्हडली. तुमी कितें फुलाची पाकळी दिल्या जाल्यार देवाक तुमी रीण दिवचें तें तो बाकी दवरना. देव ऋणकारी न्हय. तो केदाळे कितें आमी केलां, पेल्या खातीर केलां, बऱ्या कामाक दिलां, ताचो तो उडास दवरनो. 100 वांट्यांनी तो एका रितीन तो फारीक करताच. तें खंडीत हांवें सांगीत आनी तो आमचो भावार्थी आमचे पातयेनी. देव तुमकां बेसांव दिवन दी तुमच्या बऱ्या मोनाक आनी तशेंच तुमच्या कुटुंबांचेर समाधान, संतोश, बरेंपण, तुमच्या भुरग्यांक शिकपाक बरी मोत आनी तुमच्या भुरग्यांक बरें करून देवासपणान भक्तीपणान वागया. बरें मार्गदर्शन तांकां दिया. तांच्या कुशे प्रमाणे जिवंक सोडनाकात. कित्याक तुमी तांकां कितें मार्गदर्शन दिलें, कितें शिकयलें, मागीर तें तुमकांच पाटी मेळटलें.
बरी करणं ती वाडल्यान भक्तीपणान वाडल्यान देवाच्या बेरेंतेन वाडल्यान ते उपरांत तुमकां ताचो प्रतिफळ तांचे तावन तुमकां ती सेवा मेळटली. हांव लाभ उलोवंक वचना, तुमकां जेवण आसा देखून हांव इल्लेशें लांब उलयलो. देव बरें करूं. परत तुमच्या विगाराक, तुमच्या सहाय्यकाक आनी तुमकां समेस्तांक आनी देवाचो आशिर्वाद सांज सेवाची बेसांवां प्रत्येक तरान तुमचेर पडो. तो मारतीर मेल्लो भावार्था खातीर तुमचोय भावार्थ तशेंच तो थीर उरोवन दी. भक्तीपण तुमचें तें सदांची जिवें उरोवन दी. येवकरल्या जेजू तें तुमचो मोग, तुमची भक्त सदांच ती जिवी दवरा म्हूण हांव परत तुमकां उलो दिवन म्हजी उतरां अखेर करता. उबे रावा. मागण्या जेवणाच्या वयर आशिर्वाद मागोवंक सांगला. प्रार्थुया सगळींच्या भोव मोगाळा बापा. फिरगेचेचो कंप्रेचो आयता राज व्हडा संभ्रमान आचरण करूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुमकां हांव अर्गां दिता. हांगासर सर भावार्थी लोक भावार्थान उर्बेन भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानाक भाग घेतल्या उपरांत आत्मीक जेवण तुज्या पुताच्या येवक्रिस्तेक जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत आतां कुडीक आमकां जेवण तयार केलां. त्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमचें तें माया मोग एकवट सोडोवन दी. एकामेका आमी सेवेच्या मनोभावान उद्धार जावन कश्टांतल्यांक कुमकेचो हात दिवन भाव बंदपणाचो स्पिरीट ह्या फिरगेचेंत आनी चड आनी चड मापान जिवो उरोवंक गरजेची कृपा दी. जेवण तयार केल्ल्याक आनी जेवण जेवच्या आमकां तुजें बेसांव दी. फिरगेचेच्या विगाराक सहाय्यकाक आनी ताच्या सवय वावुरच्या सक्तांक तुज्या बेसांवांनी देण्यांनी बर म्हूण मागता. तूं जियेताय राज करताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमकां दी आनी आमी आमची चुकिल्ली बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणी पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. भयणीनो कावंटरां जायतीं आसात. इल्लें सुदारसून व्हरा प्रायच्यांक भुरग्यांक तितकें पयलें सांबाळा. डोंट वेस्ट. जेजून वेस्ट केल्लें परत्यान आपोस्तांनी बरें लोकांनी हें केल्लें लोकांनी भरून काडलें म्हणटात. देखून तुमकां कितलें जाय फूड तितलें खाण घेया आनी 2,500 लोकां जेवणाची मांडावळ केल्या. तितलो लोक तुमी हांगासर आसात आनी त्या देखून दया करून एकामेका सुदारशी आनी कदलां इल्लीं फोल्ड करून दवरा. मागीर गज नातल्या खंय गज नात थंय फोल्ड करून दवरा. पूण कोणें बसूंक जाय मालगाडयांक आनी जाल्यार तुमकां कळटा तें आनी कितें आसल्यार उपाध्यक्ष दया करून मुखार येवन सांग. मोगाचेनो थंयसर पांच कावंटर थंयसर आसात आनी 2 कावंटर हांगासर आसात. जे कोणाक रांदवेचें जेवण जाय आमच्या ऑडिटोरियमाच्या बागला कुशीन थंयसर आसा. रांदवेचें जेवण कोणाक जाय थंयसर तुमी वचून स्विकार करचें. हात धुवच्या उदकाची वेवस्था हॉलाच्या बागल्याक थंयसर आसा. थंयसर हँड वॉश आसात. सुमार 15 टॅप्स आसात. थंयसर वचून आमी हात धुवची वेवस्था करची. हांगासर थोड्यांक हांव देव बरें म्हणटा. आयच्या सोबीत कार्याक आमकां हांगासर वो कंप्रेसो आयतार भोव अपुरबायण जायत सोबाचे तर आमच्या विकार बापान आमचें मार्गदर्शन दिलां. तशेंच आमच्या सहायक बापांनी आमकां सांगात दिला आसता. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सांगात आस भोव अपुरबायचें गायन केल्ल्या गायन मंडळी संद्याचो. तशेंच हांगासर ॲम्ब्युलन्स वतक आशिल्ल्या सेंट सेबेस्टियन एरेंजर्स नवणीत. तशेंच फ्लॅक्स घालूंक सहकार दिल्या गिल्बर्ट डिसोजा. तशेंच हांगासर बसकाची वेवस्था केल्या बटरफ्लाय एरेंजर्स रतन. हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. जेवण जाल्या उपरांत तुमी हांगासर रावचे. जॉय स्टार बँड आसा. तशेंच ICUM हांचो ड्रॉ आसा. दुक्रमासाचे ड्रॉ आसा. ICUM दया करून रावच्याक विनंती आसा. हांगासर विगार बापांनी फुडें येवचें आनी दुक्रमासाचे ड्रॉचे लकी कुपन विंच्याक विनंती करता.
सेवेचे कुरवेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भारतीय कॅथोलिक युवा संचालन पेरमानूर गटाक व्हडल्या फेस्ता संदर्भी आसा केल्ल्या दुक्रामासाचे ड्रॉ आतां आमी चलोवन व्हरतल्या. ह्या ड्रॉचे पयले स्थान फावो जाता कुपन नंबर 0245 0245 8 किलो दुक्रामास. दुसरे स्थान कूपन नंबर 0738 0738 5 किलो दुक्रामास. आणि तिसरे स्थान कूपन नंबर 0360 0360 3 किलो दुक्रामास. समेस्तांक देव बरें करूं. जेवण जाल्या उपरांत थंयसर लायम सोडा आसता, थंयसर लायम सोडा, थंयसर बोतल्यो तुमी थंयसर बॉक्साचे दवरात दया करून. थंयसर हांगासर दवरनाकात. हात धुले उपरांत तुमच्यो जेवणाच्यो प्लेट्यो थंयसर हँड वॉश आसा आमच्या ऑडिटोरियम कडेन, थंयसर तुमी प्लेट्यो दवरच्याक विनंती करता. इगर्जेची नितळाय सांबाळच्याक विनंती करता. हात धुवच्या उदकाची वेवस्था थंयसर ऑडिटोरियमा कडेन आसा, दया करून ती तुमी सुदारपाची विनंती करता. थंयसर गर्दी करनाकात कावंटर कशीन एकाच लायनीर वेचाक विनंती करता. प्रायच्यांक मलगड्यांक पयलो अवकाश करून दिया. तुमकां भूक लागल्या सकळांक की म्हाका कळटा. तुमी घरा अडेज वरांचेर भायसर आयल्यात, खंडी जावन तुमकां भूक लागल्या. आनीक भुकेल्या लोकांक जेजून जेवण दिल्लें न्ही, उणें पडोवना न्ही, उणें पडचें ना. कोलो फॉर्मोळ म्हणटात, फॉर्मोळ नाका घेता नंतर म्हाका आतां वचून जेवया म्हणून जाता, तितली आशा आता. अवकाशाय काणी घेया. तरणाटी तिके फाटी रावा. तरणाटी त्या भुरग्यांक मुखार धाडा, मलगड्यांक प्रायाच्या मुखार धाडा.
Sebastian, patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा San Sebastian, patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा दोन सांपटल्या बावंडान अज्ञाचें बोल जालोय भावांतान दंडयतेल्या आत्मीक प्रेरण दिले दौरोनी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रीतन जिणये पैणा San Sebastian, patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा मनशांच्या आज्ञा प्रास सौम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतीर जिणी सांडली दाराळ वो तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागीं तुझ्या भक्तांचे San Sebastian, patron